मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. खऱ्या एकानी सदेवा जाणा जया तुम्ही सदा, ताच्या एकानी जापोता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. सर्व संसाराच्या दुनियात वळखा सगळ्या तुमच्या काळजात, स्तुती ताची तुम्ही करा, तुमकां दिल्या सर्वेया. सदा संसाराच्या धन्या वळखा सगळ्या तुमच्या काळजात, स्तुती ताची तुम्ही करा, तुमकां दिल्या सर्वेन्या. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू दैमोगाच्या भावानं आणि भयण्यानं जितलो आम्ही देवाचो सड आणि सड मोग करता तितलो आम्ही देवाचो आदार आशीर्वाद जोडटा. जर आमकां आशीर्वाद मेळोंक ना हाजो अर्थ देवाचो आमी वर्तो मोग करूंक ना. देखून देवाचो मोग आमी केदाळ करूंक शकता ताका खरेंच वळखल्या वेळार. जितलें सड ताका आमी वळखता तितलो सड आमी ताजो मोग करूंक शकता. आनी जितलो सड ताजो आमी मोग करता तितलो वर्तो आदार ताजो आशीर्वाद ताजो आमी जोडटा. देखून तो मोग करूंक आमी सुकल्या तर संपूर्ण ताका वळखा नासतना सगळ्या काळजां म्हण सक्तीन आत्म्या ताजो मोग करूंक आमी सुकल्या तर त्या देवालाचे भक्साने मागया. आनी आमी ताका वळखाना देखून तीच वळख हेरांक दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचे बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसार वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव पार म्हणया सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवालागीं विनंती करात. सर पदवीदा देव आमचे काकळूत करून सर आमचे पातखां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थोया सर्गीच्या मोगळा बापा तुझी करी वळख तुझ्या पुता जेजू मारी पात तू आमकां दिले आहे देखून तुझे उता सत म्हूण मानून घेवन सगळ्या काळजा मना सक्त्यानांतल्यान तुजो मोग करूंक आनी कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवी रायांचे पहिले पत्र अध्याय 11:1-13 सालमाम राय फरावेचे दुवेसो मात्र न्ही बगार जायत्या विदेशी स्त्रियांचो म्हणजे मोवाबी अम्मोनी एदोमी सिदोनी आनी हित्ती स्त्रियांचो मोग करतलो तुमी तांचे मदें वेचे न्हय आनी तांणी तुमचे मदें येवचे न्हय कित्याक ती तुमची काळजां आनी तुमची काळजां आपल्या देवाशी ओडटली अशें सरसपणान इस्रायलितांक ज्या राष्ट्रां विशीं सांगिल्लें त्या राष्ट्रांतल्यो स्त्रियो त्यो पूण सालमाव ताच्या मोगार पडलो तो सस्सी रायकुवर्णी कडेन लग्न जालो आनी ताका 300 उपपत्नी आसल्यो सालमाव उत्तर प्रायर पावलो तेन्ना ताच्या पत्नींनी ताचे काळीज परक्या देवाशी ओडले आनी आपल्या बापाय दाविदाचे काळीज आसलेले परी ताचे काळीज सरेस्परा सवे पुरते नातले ताणें सिदोनियाचे देवी आष्टारेष्टेची आनी अम्मोनियाचे मुर्ती मिल्कोमाची पुजा केली ताणें सरेस्पराचे दिश्टी वायट दिसता ते केले आपलो बापूय दावीद सरेस्परा विश्वासी रावलेलो बरी तो तांकां विश्वासी रावलो ना सालमावन जेरुजलमा मुखल्या दोंगरार मोवाबाचे मुर्ती केमोशा खातीर आनी अम्मोनियाचे मुर्ती मोलेका खातीर एक उंच पुजस्थान बांदलें ताणें आपल्या सोर विदेशी पत्नी तशेंत करूंक दिलें आनी ताणें आपल्या देवाक धूप लासलो आनी बलिदानां भेटयलीं देखून सर्वेस्पर सालमांचेर रागार जालो कित्याक ताचे काळीज ताका 2 फावटी प्रत्यक्ष जाल्ल्या सर्वेस्परांतवन इस्रायलाच्या देवांतवन पयस सरले सर्वेस्पर सालमांक प्रत्यक्ष जाल्लो तेन्ना ताणें ताका परक्या देवाची सेवा करूंक आडवरले पूण सालमावन सर्वेस्पराचो आदेश पडलो ना देखून सर्वेस्परान सालमांक म्हणलें तुवें अशें केलें देखून म्हजो सल्लो आनी हांवें तुका दिल्ले आदेश पाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटी काडून घेतलो आनी ती तुज्या सेवकाक दितलो पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून हांव तुज्या जिवन काळांत अशें करचो ना बगार तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलो तरी पूण सगळी राजवटी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना हांव म्हज्या सेवका दाविदाक लागून आनी हांवें विंचलेल्या शारां जेरुजलेमाक लागून तुज्या पुताक एक वंश सांबाळूंक दवरतलो देवाचें उतर हे देवा उपकार
Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुझो सर्वांना भक्तीनी आता, तुझे सर्वांना पूर्वेना वार्ता, तुझे सर्वोपदे आमते पात्यता, सौम्या सत्संगो करता. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सवय आसो. सामर्थ्याप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तो का सोमिया. मार्काचं शुभवर्तमान अवस्वर 7 आणि वळ 31 तावन 30 आणि 7 पर्यंत. Mark's Gospel, chapter 7 and verses 31 to 37. जेजू एका भेऱ्या मोन्याक बरो करता. जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरीचे म्हणून तांणी मागलें. जोम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घाली आनी आपली थिंपी काण ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता, म्हणजे उक्ते जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितले चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो तितलें चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्लीं सर्वीच मीस जावन म्हणटालीं आनी सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें वाखणी तो का क्रिस्ता. हाणें सगळें बरें केलें. जेजू सगळें बरें करता. आनी तेंचो बरेंपण जोडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावनां आनी भयण्यान 12 वर्सां पयलें रेतेर मंदिरां सुरू करच्या पयलीं हांव इगर्जांनी रेती दिवन आसतना बंबईंतल्या अंधेरींतल्या फिरगजेंत हांव रेती दिवन आसतना सांजेची रेतेर आसताली. पूण दिसा मदें हांव कावन्सिलिंगा बसतलो आनी त्या दाळा एकली क्रिस्तांव भयण तिच्या इश्टीनेक हिंदू भयणीक म्हणजे सरशी कावन्सिलिंगाक हाडून आयली. तिका जायते कश्ट आसले, समस्या आसले, खंत बेजाराय आसली. तिणें सगळे कश्ट सांगताच हांवें तिका सांगलें, तुजे कश्ट परिहार जायचे जाल्यार तूं जेजूचेर भावार्थ दवर. जेजूक तुजो स्वामी म्हणून स्विकार कर. तूं एकलोच देव म्हणून सतमान. तुजे कश्ट परिहार जातात. कित्याक ताणें एकल्यान म्हाका सांगलां कश्ट जातालो न्ही, हे वजन वयतालो न्ही, हे दितलो हांव तुमकां विशय म्हणून. अशें जेजू विशयान तिका सांगल्या उपरांत जेजू एकलोच देव, दुसरे कोणूच देव न्ही म्हण सांगताना ती म्हणाली, ऐसा नहीं फादर, सभी भगवान एक है म्हणाली. तिच्या तोंडांतलें उतर सभी भगवान एक है म्हणटाना सांगलें, सभी भगवान एक नहीं माँ, सबका भगवान एक है. सकट देव एक नाही, सकडाचो देव एकच. तशें सांगल्यार तिका सत मानूंक जावना. आ संवसारांत अशेंच जायते लोक एका खऱ्या निसा देवाक वळखानात देखून आज कश्टांत, दुखींत, कंतींत, बेजाऱ्यांत, निरासपणांत, सलवणेंत मात्र न्ही तांच्या जिवितांत देदस्पर जावन जिवन आसात.
पण आज तुका आनी म्हाका आमकां तशें जावंक नस. पळया तुमी तुमच्यो कोणी इश्ट इश्टिण्यो आसा जाल्यार क्रिस्तांव, तांच्या घरांनी तुमी पळोवंक गेल्यार ह्या पळयजें म्हणून ना, वसाचें म्हणून ना, तांणी पुजा करतना तुमी टीव्हीर या खंय पळयलां जाल्यार कितल्या देवांक ते मुखार दवरतात, कितलीं फायनलां देवांची, कोणी तरी एकलो पावतलो म्हणून. आतां हांगा अक्रिस्तांवांक कित्याक मंगळाराचे आमी जायत्या घरांनी मागण्याक वेता, आमच्या क्रिस्तांवांच्या घरांनी, क्रिस्तांव म्हणलेल्या कातोलिकांच्या घरांनी उबे रावल्यार दोळे धांपीनासतना मागण्यो करूंक म्हाका जायना. कित्याक दोळे उक्ते करतानाच थंय शोकेस दवरल्या देवांची. जेजू बाळोकी आसा, खुर्सायल्लो जेजूय आसा, जिवन जेजूय आसा, मात्रुणूय कितले तुका पवित्र पुस्तकांत पयलेंच्या पोरण्या सल्ल्यांतल्यांक तांकां सांत म्हूण पासरूंक ना, पूण कितल्या जाणांक सांत म्हूण पासरल्या तांच्यो सांतांच्यो मुर्त्यो, संतिनीच्यो मुर्त्यो थंय पुराय आसात. आनी ताका गैरां मांडला, धूळ बसल्या जाल्यार मागतले कितें चिंतात, तो पावता, ती पावता, ही पावतात. पण तसल्यांच्या घरांत गेल्ल्या वेळार तांचे एक समस्या पळयजे, भिरांकूळ भाव भयणीन, तांचे कश्ट कितें, या तांचे रीण काडिल्लें तें फारीक जायना, आनी थोड्यांक तशें पुराय दवरल्यांक तांकां भुरग्यांचें धेन येना, मात्र न्ही जायतें कितें तांकां दुस्मान आसात, जायते तरेची पिडा आसा. सभार जाणांक कळीत ना कित्याक ही पिडा आमी कन्न घेतल्या. कित्याक जाणान गे कीर्तन 16:4 कितें सांगता ऐका, कीर्तन 16 आनी 4, परक्या देवा फाटल्यान वेतेले मनीस तुमी जेन्ना परक्यांच्या देवा फाटल्यान वेतात तर आपले कश्ट वाडयतात. तुमी तुमचे कश्ट वाडयतात. परक्या देवा फाटल्यान तुमी वेतात जाल्यार तुमी तुमचे कश्ट वाडयतात. आतां परकी देव म्हळ्यार कितें, परक्यांचे देव, परक्यांचे देव. आमी वाचता न्ही निर्गमाच्या बुकांत वचवर 23 ओळ 20 तावन 33 पर्यंत पयलें आयकोवया. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20 तावन 33 वयर कितें हेडिंग दिलां थंय, बसवण्यो आनी सत्राय. आयका बसवण्यो आसात, सत्राय आसा. त्यो बसवण्यो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जारी जायचे जाल्यार कितें थंय बसयलां तें सारकें ऐका. आनी कसली सत्राय दिली ऐका. एक्झोडस 23 वर्स 20 तावन 33 पर्यंत ऐका. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. हांव म्हणटा कोणाक, हांव कोण तो सरस्पर कोणा विशयान सांगता, इस्रायल परजेक, आपल्या परजेक कितें सांगता, तुमकां तयार केले सुवातेक तुमकां तुमकां हांवें तयार केल्ल्या सुवातेक त्या जाग्याक तुमी वचून पावच्या खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार हांव धाडटलो. एका दुताक, आमी विसरल्या दुताक हांव तुमचे सरशीं धाडटलो, ताका मान दिवन चला. ताका मान दिया. देवान धाडलेल्या दुताक मान दिया म्हूण सरस्वत देव सांगता. नमस्कार करा म्हूण सांगू ना. नमस्कार केल्यार तो दूत कितें सांगता म्हणून ओडोल तुमी आयकलां, भाव विक्रमान ते उतार खाण दिलां. पूण देवान तुमच्या राखवणे खातीर तुमकां ताणें बसयल्ल्या त्या गांवाक व्हरून पावोवच्या खातीर त्या दुताक तुमी मान करा. कित्याक हेब्रेमाच्या पत्रांत वचून 1:14 कितें सांगता, हे देवदूत म्हणटा न्ही आमी, आमकां दिसनात आमच्या दोळ्यांक, पूण देव कित्याक तांकां धाडटा ऐका. तर सगळी दूत देवाचे सेवक न्ही, देवान धाडलेले ते सेवक न्ही गे हे देवदूत, बाचावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही. तांकां धाडलां बाचावी जातले. आनी कोण बचाव जातात, खऱ्या निजा देवाक वळखले मात्र बचाव जातात. खऱ्या निजा देवाक तूं वळखले तर तुमी बचाव जातात. आनी तुज्या बचाव्या खातीर देवूच विस्ता आनी धाडटा आपल्या दुतांक.
तू खऱ्या देवाक न्हू तूं वळखालाय तर ताका मानवालाय तर देवूच आपल्या दुतांक धाडटा. ताणे तुका दाखयल्या या ताणे तुका बसयल्ल्या गावाक तुमकां व्हरून पावोवंक. तेका आतां पाटी येवन वास ताका मान करा आणि ताचे उत्तर ऐका. ताचें उतार ऐका. देवाक वळख काडल्यांचें उतार ऐका. खऱ्या निजा देवाक वळख काडल्यांचें उतार ऐका. आनी खऱ्या निजा देवाक वळख काडले कोण? सैतानाची पिळगी की देवदूत? देवाची निरंतर स्तुती करचे. ताका ऐका. मरीन कोणाक ऐकलें? गाब्रिएल दुताक ऐकलें. कित्याक? तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते जावं म्हणलें वय मू संदेश हाडिल्लो कोणें? ताका वळखली मात्र न्ही ताचें ऐकली. देखून जेन्ना तुका देवाचें उतार प्राप्त जाता तें ऐका आनी ताका अविधेय जायनाकात. अविधेय जायनाकात. अविधेयपण तो बोगसूंचो ना. साबारपटी देवाचें उतार तुका म्हाका आमकां लाभिल्ल्या उपरांत मेळिल्ल्या उपरांत कळिल्ल्या उपरांत अविधेय जायनाकात. सत म्हणून मानून घेया भाव भयणी. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे तें जा म्हणून खालतीमान घाला आनी पळया त्या दाळ मात तुमच्या ते विजमितां सरी आजपान जातात. के जाळा तुवें आयकल्ल्या उतरांचे तुका दुबाव जाता. तूं आर दुबाव म्हळ्यार आउट डावट यू आर आउट. साबार जाण आमी बसल्या वेळार आमी विमारसो करता. तो विमारसो करचो सोडा. बदलाक सोमी हांवें तुजें उतार आज म्हाका आयकोंक तुवें फाव केलाय. उता तुजें हांव आयकता. उता तुजें हांव सात मानता. उता तुजें हांव आयकता. उता तुजें साबारपटी आतां काली आमची हांगा वस्तिरेतीर जाली. एका भावाची साक्ष सोडल्यार हांगा 2 या 3 साक्षी आमी आयकल्यो. हांगा 19 शिकोवणी आमी दिल्ल्यो 19 आनी ह्या 19 शिकोवण्यांत हर एक शिकोवन विंगड विंगड शिकोवन गुंडाळ्याच्यो शिकोवण्यो आनी ते 1.5 वर. पूण त्या शिकोवणेचेर आयकल्ल्या शिकोवणेचेर जावं ती साक्ष दितना जावं ती हांगा आपलें आमचें 1 वर आराधन आसता तें जाळा जाल्यार आयकोण सत मानलें उतार आज हें उतार म्हाका आयकोंक फाव केलें. हें उतार हांव स्विकार करता. सत मानता म्हणून सांगची बारी अप्रूप. हें उतार म्हाका आज आयकोंक तुवें फाव केलें. हें उतार आज हांवें आयकल्लें हें उतार आज हांव सत मानता म्हणटा तर तुमकां त्या उतरा वरवीं तुमकां आदार आसा आशिर्वाद आसा कृपा आसा. साबारपणी हें तुज्या म्हज्या आमच्या मती केना आयकलां वय पूण सत मानता हांव. सत मानताल्याक कितें करूंक आसा आनी साक्ष दिवंक आसा वय हांव सत मानता. मरीन की सत मानले मात्र न्ही साक्ष दिली की ना तुज्या उतरा प्रमाणे? पेद्रून साक्ष दिली की ना? कोणा सदशीं वेचें तुजे कडेन आसात उतरां? सामुएलान साक्ष दिली की ना? उलय सोमी आयकता तुजो. देखून ताका ऐका आनी अविधेयपण तो बोगसूंचो ना. अविधेयपण तो बोगसूंचो ना. देवाक अविधेयपण तुवें दाखयल्या तो बोगसूंचो ना. कित्याक म्हजें नांव ताचे थंय आसा. ताचे उतर तुमी कोणाच्या नांवान येतात दूत? कोणाच्या नांवान कोरोस सेवाक कोणाच्या नांवान येता आनी उलयता? इजायाक धाडटाना सरस्परा म्हळें न्ही मागीर हांगासर पाटी इजाया चॅप्टर 6 वर्स 8 सरस्पर कितें म्हणाले इजायाक? तेन्ना सर्वेस्प्रसोताळो हांवें आयकलो. इजाया 6 वर्स 8 ताणें म्हळें हांव कोणाक हांव कोणाक धाडू? आमचे पासून कोण वेतलो? आमचे पासत कोण वेतलो? म्हजे पासत म्हणून ना ताणें वळ्यांनी आमचे पासत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली आनी त्या धडा इजाया जाप दिता आबले हांव हांगा आसा म्हाका धाड. म्हाका धाड हांव वेता. देखून हांगा ताणें धाडलेल्याक ताणें विसलेल्याक तुमी अविधेय जायनाकात. कित्याक म्हळ्यार कित्याक तो
मुझे नाव ताचे थंय आसा म्हजें नांव ताचें थंय आसा. हांवें ताका धाडला. माय रेप्रेझेंटेटिव्ह, माय मॅन, माय चोजन सर्वेंट. हांवें विसरलो म्हजो सेवाक. ताका ऐका, ताची उत्तर तुमी आयकशात जाल्यार ऐकाशा जाल्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत पळय देवदूतांक ऐकाचें म्हळें, नव्या तेस्तामेंतांत आपल्या पुताक ऐकाचें म्हळें. वय मू ऐक तूं बापाक, ऐक ताच्या पुता, ऐका तुमी देवा बापा सर्गेंतात. ऐक तूं बापाक, ऐक ताच्या पुता, ऐका तुमी देवा बापा सर्गेंतात. ताका तुमी ताचे उत्तर तुमी आयकशात जाल्यार ऐकाशात जाल्यार आनी हांवें फरमायिल्लें तें सगळें करशात आनी जाल्यार ताजें मरिपात कितें हांवें फरमायलां तें तुमी करशात जाल्यार हांव तुमच्या वैरींचो वैरी जातलो वैरी सो वैरी हांव जातलो. तुमी कांय भिवची गरज ना. तुमी शांत रावल्यार पुरो. हांव तुमच्या वैरी सो वैरी जातलो, आनी तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान. तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान हांव जातलो. देखून आमकां कितले दुस्मान आसन, कितले वैरी आसन. तुजो म्हजो मनीस जाल्यार हर एकलो वैरी कोण. तरी आमी देवा खाल जाताना, विदेश जाताना देवा आमचो देव कितें करता त्या वैरीक. आमी कांय भिवची गरज ना. आमच्या वैरीचो तो वैरी जाता, आमच्या दुस्मनाचो दुस्मन तो जाता. आमी शांत रावल्या जालें. देखून आमी कितें करूंक जाय. म्हजो दूत तुमचे मुखल्यान वेतलो आनी आमोरीत, हित्तीत, पेरिजीत, कानानगार, हिवीत आनी जेबुसीत हांच्या देशाक तुमकां व्हरतलो. पळय न्ही, देवदूत तुज्या सांगत आसतना चिंती नाका, तो तुका बऱ्या वाटेन उजवाड कोणी नासतना हांच्या मदल्यान तो व्हरतलो. संवसारांत आतां आमी कोणा मदें आसा भाव भयणी. संवसाराचो अधिपती कोण. संवसाराचेर कोणाचेर राज चलता. आमच्या बोंतोनी पुराय कोणाचेर राज चलता. देवाची भुरगीं थोडीच आसात. शैतानाची पिळगी जायती आसा. हांच्या मदें तूं वेताय जाल्यार, हांच्या मदें तूं आसाय जाल्यार, परक्या मदें तूं रावलाय जाल्यार, जियेताय जाल्यार हांगा बरयलां. आनी हांव तांचो नाश करतलो. तो फुडल्यान वेतलो, हांच्या मदल्यान वेतलो. कोणा मदल्यान ती कोणा मदल्यान वेतलो. तो म्हजो दूत तुमच्या मुखल्यान वेतलो. तुमच्या मुखल्यान वेतलो. आनी आमोरीत, आमोरीत, हित्तीत, हित्तीत, पेरिजीत, पेरिजीत, कानानगार, कानानगार, हिवीत, हित्तीत, हिवीत हिबीत, आनी जेबुसीत जेबुसीत हांच्या देशाक तुमकां हे व्हरतलो. कोण पुराय. इस्रायल गे. देवान विसरून काडली परजा कितें न्हय. ते देवाक वळखा नातले सकड. सरस्पराक हे होवाक वळखा नातले सकड. हांच्या मदल्यान तो वेतलो आनी हांव तांचो नाश करतलो. हांव तांचो नाश करतलो. पळय न्ही, जागो तांचो, घरां तांची, त्या सगळ्या गांवांत अधिकार पदवी तांची. तूं एक परकी जावन तांच्या मदल्यान वेताय. देवदूत तुका आपोवन व्हरता. थंय सरी देव कितें म्हणटा. हांव तांचो नाश करतलो. देवाक तूं विधेय जाल्यार, खऱ्या निजा देवाक तूं वळखले जाल्यार हांव तांचो नाश करतलो. आनी तांच्या देवांक नमस्कार करिनाकात. हें गरजेचें. मागीर तुमकां आयको मेळटलें आयच्या पयल्या वाचपान कितें जाल्लें तें. तांच्या देवांक सुकोवनी नमस्कार करिनाकात. वा तांची पुजा करिनाकात. या तांच्या पुजेंत केदिंगस भागीदार जायनाकात. आनी कितलो लोक आतां आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता. आमचे ते वडील अत्मीक वडील म्हणटात, तांकां अत्मीक वडील म्हणनाकात भाव भयणी. धर्मीक वडील. आमचे धर्मीक वडील लोकांक सांगाता घेवन धर्म भयण्यो सयत सांगाता वेतात. आनी हांकां कितें पळयलां ताचे विरोध ती करनासात. अन्य देवांक ती नमस्कार आसात. अन्य देवांक ती कितें बली पेटोवन आसात, आरती करनासात. मात्र न्ही कितें करनासात, कानिको पेटोवन आनी कितें करनासात. तांणी केल्ले परी तुमी करचे न्ही. तुमी करचे न्ही. तांच्या देवांक नमस्कार करिनाकात. तांच्या पुजेंत हें तुमी भागीदार जायनाकात. तांच्या देवांक कानिको पेटयनाकात. सभाजान क्रिस्तांव आसात भियान. आतां सभाजानांक कळीत ना आमचे पुर्वज दितले खंय गडाय दितले, कोंबो दितलो, काले पाडो दितलो आनी काले बकरो दितलो खंय. कित्याक जाणान गी तांच्या देवाक भियान दितले. देवाची वळख नासलेल्या वरी. नाल्यार तो भूत, तो प्रेत आनी कितें तो देवसार, तो सैतान आनी तो कोण नांवांनी आसात न्ही, सबार नांवां आसात न्ही तांच्या देवांक. ते तुमकां दोस्तात म्हणून. तूं समेच्या हातांत आसल्यार खंयचोय भूत व्हडलो भूत न्ही भाव भयणीनो.
तुम्ही भुताक पळोवन धांवचे न्ही, तुका पळोवन भुतान धांवचे. आज तू आनी हांव आमी अशें म्हज्या कोपरे कित्याक आयलाय उडोवन. कालच्या रेतेरेंत आमी आयकलें तें उतार मार्काच्या वांजलांत आवसवर 5 आनी वळ 7 कितें म्हणटा. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 7 ऐका. पयस जावन येतल्या जेजूक पयस जावन येतल्या जेजूक पळोवन तो धांवून येवन ताच्या पांयाक पडलो. देवसार लागलो तो मनीस धांवून आयलो आनी ताच्या पांयांक पडलो. आले देवसार पांयांक पडटा हांगा जेजूच्या. आनी व्हडल्या ताळ्यान बोबमान ओडल्या ताळ्यान बोबमान म्हणालो, म्हजे कोपरेक तू म्हज्या कोपरेक तू कित्याक आयलाय. जेजू जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता. परमोन्नत देवाच्या पुता. कितें कस तूं देवाचो मनीस वयतर जेजूक तुवें स्विकार केला त्या सोमी म्हणून तुका पळयतना ताणें तर जय ताणें भियेजय. तुवें किच्चीत भिवचें न्ही. कित्याक हांगा बसवणी केल्या, सत्राय दिल्या. बसवणी केली हांव तुमच्या दुस्मानाचो दुस्मान जातलो, वैरीचो वैरी जातलो, पूण सत्राय केली परक्या देवा मुखार सरपड नाकात, नमस्कार करी नाकात, तांच्या पुजेंत भागीदार जाय नाकात, तांच्या पुजेक कितें दिल्लें केल्लें पुराय खायनाकात. ताका कितें आतां मुखार पळया मस्त बरयलां तें. तांच्या देवांचो नाश करा. बदलाक तुमच्या जिवितांत. आतां तांच्या देवाचो नाश करा म्हळ्यार वचून तांच्या मुखार तुमी तें करचें न्ही. तुमच्या जिवितांत केदिंकसाचो उडासीत काडी नाका, तांच्या देवाचो उडासी काडी नाकात. पळोवंक किंवा सारका ती कितें म्हणटात येवंकूच नजो, नांव सयत येवं नजो तुमच्या जिबेर. तुज्या जिवितांत तुजो खरो देव नीज देव एकच देव शिवाय जेजू एकलो अशें दुसरें नांव सुद्दां तुज्या जिबेर येवंक नजो भाव भयणी. तेन्ना म्हणत हांवें तांकां असो कसो नाश केला. जन्मयान नाश केला, सतान तांकां नाश केला, समजून तांकां नाश केला, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन हांवें तांकां नाश केला. कित्याक ते कांयच न्ही. तो गोबर ते कितें म्हणटात कोयर, ते कितें फातोर, ते कितें रुकाड, ते कितें मागीर तुमकां कळटलें मोनो देवसार या कुड्डो देवसार अशें. आनी तांच्या पवित्र कांब्यांचो पिठो करा. पवित्र कांब्यांचो म्हळ्यार साबार जाण पळय तुमी हांवें तुमकां सांगलें न्ही आयले वारस जाल्ले हांगास लागींच किलपाड. पयलें तें घर जागो कान गेलो क्रिस्तांवांनी, बुन्याद घाल्ली क्रिस्तांवांनी, घर बांदलें क्रिस्तांवांनी. ताज्या उपरांत ती घर सोडून ते अणभवार्थी विकून गेल्यांत. आतां अणभवार्थी थंयसर रावतात. तांणी कोणाक दोगांक तांच्या पुजारींक आपोवन हाडलें खंय आनी दोगांय तांच्या बोटांनी सांगलें खंय हांगा तुमकां रावूंक जायना, हांगा तुमकां रावूंक जायना म्हणून पुजा कर सांगलें खंय. कित्याक रावूंक जायना जाणात गे. बुन्याद कोणाचेर, त्या घराची बुन्याद कोणाचेर घाल्या. घर उबारलां कोणाच्या हाचेर बुन्यादीचेर, जेजूच्या नांवान जेजूच्या बुन्यादीचेर. वय मू देखून भुताक रावंक जाता थंय, देवसारा रावंक जाता. दोगांय बोटांनी तांकां सांगलें खंय तुमकां ह्या घरांत तुमकां रावंक सोडिना. म्हळ्यार सर्त कोण बळा अदीक, कोण श्रेश्ठ, कोण वर्तो. आज आमी कितलो संतोश पावचे की आमी खऱ्या निजा देवाक वळखल्या. किच्चत भेंबेरांत खावचे न्ही आखांत आमकां आसोनच. तो पडला ताका धनी शेवटीला गुंडा ह्याच्या पाताळच्या गुंड्यान ताका घाला म्हणटा देवाचे वतात. आनी समाधानाच्या देवाक तुमी वळखले जाल्यार वेगळीच तुमी वळखलो देवूच ताका तुमच्या पांयां तळा मस्त येतलो म्हणटा. रोमन 16:20 ऐका. रोमन 16:20. तुम्ही खऱ्या निजा देवाक वळखल्यात वयतर तो समाधानाचो देव तुम्ही वळखलो सत्माचो देव त्या सैतानाक तुमच्याच पांया तळा मस्त येतलो खंय. ऐका. तवळ समाधानाचो देव समाधानाचो देव सैतानाक वेगळीच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो. ताच्या पयलींची एकनिसावी वळवास. पूण तुमच्या विश्वासीपणाची खबर, तुमच्या विश्वासीपणाची खबर सगळ्यान विस्तारलेली पळोवन म्हाका संतोष भोगता. विश्वासपणी. विश्वास कोणाचेर? देवाचेर. विश्वास कोणाचेर? जेजूचेर. विश्वास कोणाचेर? पवित्र आत्म्याचेर. विश्वास कोणाचेर? देवाच्या उतरांचेर. आसा तर बेगीन कितें जातालें मुखली वळ. बऱ्या आदारच्यान तुमी बुद्धवंत जातल्यात आनी खोटेपणाक कसलें सीड दिवचे नात. ना
देवाचे तुमचो विश्वास जाल्यार देवाक मानवाता तेच तुम्ही करतल्यात. खंयच्याच खोट्यापणाक तुम्ही इडेन दिवचे नात. तवळ समाधान असो देव आणि त्या दळा समाधान असो देव सैतानाक वेगीच तुमच्या पायां तळा घालून वेगळीच मस्ती तुमच्या पायां ताळा घालतो मस्तीत. समाधान असो देव, खरो देव, नीज देव, एकच देव, बरो देव, उजवाड असो देव, मोग असो देव, सर्वश्रेष्ठ महोन्नत देव, परमेश्वर देव. आता पाठीवर मुखार वास आणि कितें बरयलो नाही निर्गमांच्या पुकान. तुम्ही सर्वेस्प्र तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची. देवाची मात्र स्तुती करची. सुकोनी उडोली भावान सांगले न्ही ते सोमा म्हळ्यार तांकां सोड्यांक हांगा कशें उलयचें कितें उलयचें म्हण कळना. फक्त जिरीक आमी अर्गां दिता, बाबा कोणाक आंड्रूक अर्गां दिता. हें पळय मालगड्यात आयलो ताका देव बरो करूं म्हणटा ताजो उपकार बावडता न्ही. आमी कोणाचो उपकार बावडीचे. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक. अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक. तुम्ही तुमच्या सर्वस्वराची मात्र स्तुती करीचय. आणि हांव तुमच्या कानाचेर आनी पळया न्ही की साबारपणी हांगा पर आतां काल वस्तेरी तर जाली सुरवेर तावन आखेर पर्यंत थोडी हात बांदून रावली तशेंच बांदल्यात. देवाचे उतार सांगता तुमचे हात सडील करा, हात उबारा, ताळयो पेटा, सगळ्या काळजा मना सकते हसोन नासोन स्तुती करा ना. मात्र न्ही सगळ्या तुमच्या काळजां सकते आत्म्यान ताची स्तुती करा. स्तुती करता करताना कितें बरयलां जेतनान तुमी ताची स्तुती करतात भाव भयणीनो, तुमी स्तुती करता करतानाच आशिर्वाद असो शिवोर देवन येता. ऐका, आणि हांव तुमच्या कानाचेर हांव तुमच्या खानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो. कीर्तन 22:3 कितें सांगता पळया. आमी जेन्ना स्तुती करता न्ही सगळ्या काळजान मना स्तुती करता, एक सिंहासन स्तुतीचें सिंहासन तयार जाता आनी देव सकला देवन येता म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Psalm 22:3. तरी तू पवित्र इस्रायल करता करता स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसला. त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तूं बसताय. देखून हांगा मात स्तुती करताना देव देवन येता आमची चिंता नाकात. तुम्ही चलताना स्तुती करूनच चलोवन आसात, तुम्ही काम करताना स्तुती करूनच तुम्ही काम करनासात, तुम्ही रांदताना स्तुती करूनच रांदून आसात. देव देवन येता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसता, सगळें पळयता आनी सगळें तुका बऱ्या तरान करूंक तुका शिकयता. देखून तुम्ही सरस्वतीची मात्र स्तुती करची. आणि हांव तुमच्या कानाचेर तुमच्या खानाचेर हांव आशिर्वाद घालतलो, उदकाचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आणि पिडा शिडा तुमच्या तावन पयस कर. पिडा शिडा तुमच्या तावन पयस कर. स्तुती करताना पिडा शिडा पयस जाता ना, पयस जाता. आमी सुरू वाचले ते पॉवर ऑफ प्रेज अँड प्रिझन टू प्रेज म्हणून 2 बूक आमी पयले वाचले सुमार वर्सां पयले, 30 वर्सां पयले. पॉवर ऑफ प्रेज अँड प्रिझन टू प्रेज. आनी तातूंत तूं परतान परतान कितली तूं चड स्तुती करताय तितली तुजी कितें पिडा गुण जाता. साबार जाणां कळीत तुका तकली फोडा आसा स्तुती कर नंतर राव. मागीर तुका तकली फोडा सोड आसना कांय ना. मागीर खंय गेली खंय तो आयली खंय गेली मायाक जाली तुका कळचें ना. पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना. देखून हांवें साबार पोटी जायत्या वर्सां जायत्यांक भुरग्याच्या देण्यानांतल्यांक हांवें केदार सांगचें स्तुती करनच राव. हांवें तांकां सांगचें लुकास वंजला वसर 1 वळो 40 1 50 2 मसर सदां दिसाक 3 फावटी वाचा म्हणचें. आनी कितली स्तुती करूंक जाता तितली स्तुती करा म्हणचें. पळय कितें पळय कोणा भुरग्यांचें ध्यान येना तांकांय हांवें अशें सांगचें. आनी कोण पळय प्रसूत जावंक आनी साबार आसात म्हयने आसात भियेल्यांत डॉक्टरान अशें सांगलां मिसकॅरेज जाता तशें जाता अशें जाता म्हणून तांकां हांवें रेपटी दिवचें उतारी. आनी हांगा बरयलां तुमच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना. आनी तांचे पैकी कोणच वांजडी उरची ना. मात्र न्ही भुरगीं नातल्यांत पळय ती तांचे पैकी कोणच वांजडी भुरगीं नासतना उरची नात. खंय देखून भुरग्यांच्या देण्याक 12 वर्सां तावन कोण राखून आसा स्तुती करा. सकाळी संजेर मध्यान रात्री केदाळ जाय तेदाळ उठून सोम्या तुजें उतार सत म्हणून आज मानून घेता. वय येदोळ पर्यंत हांव गेल्लो खंय डाक्टरां सरशी तांणी सांगलें आतां परच्यान तूं रिती दोगां आसली गोबायला. तांकां डॉक्टरान सांगलां की तांणी सांगलें ना आमी तें पात्या ना आमचो सोमी आसा आमचो देव आसा आमकां रसला जाल्यार आमकां तो पसता जाल्यार कित्याक भुरगीं सरस पडचें देणे म्हण ती हांगा रितीर एक दावान आयल्यांत.
बरोवन घाला भाऊ बहिणीनं कोणूच वाज उरची ना तर हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. परिपूर्ण आवक मात न्ही पळया न्ही ही भुरगीं दितली मात न्ही. कीर्तन 120 आणि 8 सांगल्या प्रमाणे सियोनातून सरस्वत तुमचो आशीर्वाद घालतलो. आवस्वर 128 आणि ओल्ड 5 जावन ऐका 6 5 आणि 6 सियोनातावन सर्गार्तावन सर्वेस्पो तुजेर आशीर्वाद सर्वेस्पत तुजेर आशीर्वाद घालतलो. जिणभर जेरुसलेमाची बाग तुका पळोवंक खऱ्यांनी देवाक तू वळखताय ताची स्तुती करताय ताची सेवा करताय ताचे आराधन करताय ताका वाखाणताय नावाडताय जीनभर कितें करतलो. जेरुसलेमाची जेरुसलेमाचे बाग उपाश आसो नाय ताणे वचो नाय बुके वचो नाय खंय ते बेजाराय तुका आसचें ना. 100 रुपयान तुका बगचें ना. कसले भरान तुका आसचें ना. जेरुसलेमाचे भाग तूं भोगूंक शकतलोय. आणि तुझ्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुझ्या भुरग्यांचे बरेपण पळयतलोय. भुरग्यांच्या भुरग्यांचे बरेपण तूं पळयतले. पळया न्ही देखून वडो सांगले कोणूच वाज उरची नात तांकां हांव लांब काळ परिपूर्ण आवक दितलो. आवक दितलो. हांव म्हजी बिरान तुमचे मुखार धाडटलो. हें गरजेचें. देवाक वळखचें म्हळ्यार देव बिरान तेंची जेवचें. कितेंय वायट चिंतना आयली म्हजो देव देवाक मानवाना. कितेंय उलयता हांव देवाक मानवाना. देखून आतां आमकां हर एक दीस अवकाश आसा. हांगा विनवणीच्या मागण्या वेळार काकलूत जोडून हर एक दीस अवकाश आसा. हांवें केदार सांगचें पयलें कितें जालां तें उडास करनाकात. आदल्या हप्त्यान तुवें काकलूत मागल्या ताजे उपरांत आदल्या हप्त्यात हो हप्तो पर्यंत ह्या दिसांनी चिंतनांनी गी शब्दांनी गी करण्यान गी तुज्या खुशेन गी ना खुशेन गी कोणाच्या वत्ताडान गी कोणाच्या कितें म्हणटात बुलावण्यान गी कितें पुराय पाता कातारल्यान ती वळखून गे. आनी पळय जाता तुजें मोहन नितळ तुजें सगळें जिवीत नितळ जाता. कितें जाता खंयच्या लोकांमध्ये तुम्ही वेतात त्या लोकांक हांव दुस्पटयतलो आणि तुमच्या सर्व दुस्मानांक फोळूंक लायतलो. पळयांनी देखून थंय मागीर पाटी देखून आब्रामाक देवान विंचताना कसो विंचलो. जोशुआच्या बुकांत आवस्वर 26 वळ 2 आणि 3 ऐका. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 2 and 3. तेव्हा जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें कित्याक अब्रामाक ताच्या बापा येता ताच्या कुटुंबादारा जावन ताच्या त्या गांवांत तावन ताका विंगड केलो. ऐका सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. सर्वेस्पर देव इस्रायलचो देव अशें सांगता. पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आणि ते परक्या देवांची सेवा करतले. तुमचे पूर्वज परक्या देवांची सेवा करनासले. या पूर्वजापैकी आणि ॲक्च्युली भाव बहिणीनो तुझे म्हणजे आमचे हरेकल्याचे क्रिस्तांव म्हणल्याचे आम्ही मंगळुरांत असल्या सर सोजांक केली जावन सिकेरींग केली जावन लोबोंग केली जावन आणि कोण पिरेरी केली जावन आणि रेबेल्लो केली जावन आणि कोणी कॉड्रासां केली जावन आणि कोस्ता केली कोणी जावन सिकेरींग केली कोणी जावन दी आमचे पूर्वज कोण आसले. आमचे पूर्वज आमी जेजू आमचे आमी जेजू वळखोचे आमचे आवय बापायनी आमच्या आवय बापाचे आवय बापाचे आमचे पणजे किंवा तांचे बापय जेजूक वळखोवच्या पयलें आमचे पूर्वज कितें करनासले जाणात कितें ह्या रितीन आसल्या. आमी परक्या देवा फाटल्यान आसल्या. जेन्ना फ्रांसीस सावेरान गोंयां येवन देवाचे उतर परगट करून खऱ्या निजा देवाची वळख दिली आणि आमच्या पूर्वजांनी खऱ्या देवाक वळख काडल्या उपरांत थंय तावन आमकां हें भाग आमी जोडला. ताच्या पयलीं आमचे पूर्वज जावन आसले अक्रिस्तांव अनबा वाडटी. तांणी हाजे बरी कोणाच्या आब्रामाच्या आनी नाहोराच्या बापाय तेरा बरी तांणी कितें केल्लें ऐका. तुमचे पूर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आणि ते परक्या देवांची सेवा करतले. परक्या देवांची सेवा करनासले. या पूर्वजापैकी अब्राहमाचो आणि नाहोराचो बापय तेरा एकलो. देखून ह्या विशयांत उत्पत्ती ग्रंथ 12 आणि ओळ 1 सांगता न्ही अब्राहमाक देव आपयता आनी कितें म्हणटा का. उत्पत्ती ग्रंथ 12 ओळ 1 आणि 2 सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो आता त्या देशांतलो तुजो बापय आसा म्हळ्यार तेरा त्या देशांतलो तुझ्या दाईच्या गोत्र्यामधलो आणि त्या देशांतच आसा. तुझे बापय मात्र न्ही बापायचे भाऊ तांची भुरगीं ते दाईजी तुझे दाईच्या मदलो मात्र तुजे गोत्र आसा न्ही गोत्रा गोत्रा गोत्ता तुमकां गोत्रा जाणांगा गोत्रा त्या गोत्रा मदले बायरे दाईच्या मदले बायरे आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर आणि तुझ्या बापायच्या घरांतले बायरे आणि हांव तुका दाखयतलो कशें विंगड करता पळया. आणि आज आमकां आमच्या गोत्र्यांत ती देवा थंय ना जाल्यार आमचे दाईजी सोम्याच्या एकवटान ना जाल्यार तांचे तावन भायर येवंक आमकां नाका.
आमचे दाईजी, आमचे गोत्री, आमची सैरी दैरी हा समेच्या एकवटान नात त्यास त्या राबरी हे परक्या देवा सांगत असत, अक्रिस्तवा सांगत ती बोरसन असत, तांच्या देवाची ती पुजा करून असत, तांच्या सांगत ती खाऊन जेवण असत, तांच्या पूजेन मात्र न्ही हर एकान ती भाग घेतात आणि तांचे तो आमकां विंगड जावंक नाका साबार जाणांक. आमचे मोदें एकलो भाव आज येवना तो केदाळ आयल्यार ताणें साक्ष दिल्ली आसा. तो आपल्या बापा येता भावा बहिणी तावन कसो विंगड जावन दुसऱ्या जाग्यार वचून भाड्याक रावन काम करना. आतां खुद्द एक ल्हानसो जागो आनी घर बांदून आसा. ताणें हांगा साक्ष दिल्या, ती साक्ष युट्यूबार आसा. खऱ्या निजा देवा वळख काडल्या उपरांत अशें हांगा कालच्या ह्या वस्ते रितीन आसली ती भाव आवेल आनी बहीण निकिता गांवां शिरवांची. पूण पयलें आवेल कुवेट आसलो आनी निकिता आनी इंगी काम करनासलें. काजार उपरांत दोगांय आयर्लंडाक गेली. आयर्लंडांत ती आतां ऑस्ट्रेलियांत आसात. ऑस्ट्रेलियांत आसतना ती ऑस्ट्रेलियांत मेलबॉर्नांत आसात, पूण सिटींत हांव सुमार 2.5 वरांची वाट ती पयस हडल्यांत आसात. आनी हांव तांकां मेळिल्ल्या वेळार तांणी खुद्द म्हणलें कित्याक आमी पयस हडल्यान गेले. आमगे म्हळ्यार फादर आमकां हांव शहरांत रावन जेजूक होगडावंक नाका. मात्र न्ही शहरांत आशिल्ल्या हेर मंगळूर घरां सांगात आमकां मेळोंक नाका म्हळें तांणी. उक्त्यान सांगलें शहरांत आशिल्ल्या जायतीं आमची मंगळची आसात, आमची कोंकणी क्रिस्तांवी आसात, पूण तांचे सांगात आमकां बसोंक नाका. देखून आमी वरविंगड जाग्यार एक पोरणें घर काडून घेवन इल्लो त्या घरा भोंवतीन इल्लो जागो आसा, वरविंगड जाग्यार शांतपणी दिनपणी भक्तीपणी आमी आसा हो म्हणाली. असं तुमकां सगळ्यांक शहरां वचूंक जाय न्ही. तांचे सांगता आमचे कितें गोत्र, आमचे दाईजी, आमचे सैरी, आमचे कुटाम, आमचे पुराय बाप्पू मावशी मामू आखय. पण 7 जाणां जाल्ल्या वेळार तांकां कितें बरयलां हांगासर तुज्या गोत्रांत हांव तुज्या दाईज्यांत हांव मात्र न्ही तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर बापायच्या घरांतलो तूं भायर सर म्हणटा देव. आनी हांव तुका दाखयतलों. जर तर तुजी भाव भयणी, जर तुजी आवय बापाय तुका खऱ्या निजा देवाक वळखूंक अडकळ जाल्यार तुज्या बापायच्या घरांत हांव भायर सर. हाजे पयलें तुमकां हांवें सांगलां. हांगाच आमच्या मंगळूर चेकली बहीण म्हाका फोन करून सांगता म्हजो घोव गल्फांत आसा फादर, हांगा मागण्याक वचनाका म्हणून. ते मागण्याक ते हांगा येयल्यार तो म्हाका डायवोर्स दिता म्हणून. हांवें ताका सांगलें तुवें म्हाका डायवोर्स दिवेत पूण हांव मागण्याक वेची रावयना, म्हाका जेजू जाय तूं नाका म्हणा ताका म्हणाली. एका भयणीन सांगलें उतार म्हणजे जेजू जशी वचोंक, ताच्या सांगात रावंक, ताका आयकूंक, ताका वळखूंक, ताका जाणा जावंक, ताची सेवा करूंक तूं म्हाका अडकळ हाडताय. म्हाका जेजू जाय तूं नाका, तुवें डायवोर्स दिवेत म्हाका म्हणाली. आयकात आनी इल्ल्यान तुमकां तीक लागता. कित्याक संवसार सांडल्या उपरांत तुजो पोती तुज्या सांगात आसचो ना भियेनाकात. तुजी पोतीन तुज्या सांगात आसची ना. घोव बायलां जावन तुमी थंयसर मेळचे नात. कित्याक थंयसर हाज्या पयलें तुमकां सांगलां मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादलो आनी बायल म्हणली, स्त्री म्हणली ना म्हणटा देवाचें उतर. मॅथ्यू चॅप्टर 22:30. मातेवस वांजेला वचो 22:30. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली. देखून तांकां लग्न थंय लग्न ना, थंय संबंदी ना. घोव बायलांचो संबंद सरकार ना भियेनाका. थंय आमी काही सर्गींच्या आंजा बरी जातल्यो. आंजा सोवे मेळटले. देखून ओडोल तुमी गायले न्हू आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत उल्हासाचे. आंजा सोवे देवदूता सोवे गावया आमी गीत. देखून थोड्यांक गायनाच्या पंगडांत थंय गायन करूंक आसतलें, थोड्यांक सामिंगेले सांगाता थंय सर्गींच्या फौजींत तुमकां बसोवंक आसतलें, आनी थोड्यांक गब्रियला सांगाता देवाचो संदेश व्हरूंक तुमकां थंय घेतले, आनी थोड्यांक राफायलाच्या सांगाता ताज्या दुता सांगाता तुमकां देवाच्या भुरग्यांक सांगात दिवंक पयना राखूंक तुमकां थंय दिसतले. 4 पंगडात थंय विविध सेवा. थंय घोव आनी बायल ना भियेनाकात. डॅडी मम्मी पप्पा ना थंय. देखून हांगा आसतनाच
संपूर्ण तरान. आनी कितें जाता कशें पळय अब्रामाक विंगड केलो कशें पळय हांगा जोशुवे कितें म्हणटा त्याच अवस्वरांत जोशुवेच्या अवस्वरांत अवस्व 24:14-16 ऐका. तो जोशुवे कितें म्हणटा अब्रामाक आनी ताज्या बायलेक साराक आपल्याच बापायतावन गोत्र्यांतावन धैर्यांतावन ताणें विंगड केलो. देखून हांगा जोशुवा कितें म्हणटा ऐका. देखून आता सर्वेस्पराक भियोन चला. आतां जोशुवा सांगता इस्रायल प्रोजेक्ट तुमी सर्वेस्पराक भियोन चला न्ही मनशांक आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. मात न्ही भियोन चला म्हळ्यार संपूर्ण विश्वासान दुबाव नाका. कोणें सांडल्या रे तो सांगता सांगा कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना कोणें फटयल्या रे आमकां फटोवसो ना फटयताय सोडताय. देखून सरस्पराक भियोन चला भियोन चला आणि संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी आणि इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा. देखून पूर्वजांतान देवान आयले व्यर्थ जिवीत म्हणून तुमी आयकलां तुमकां. पेद्रूचें पयलें पत्र वचपा 1:18 पेद्रूच सांगता. आतां फादर जेरीन सांगलां तुमकां नवें आयकूंक मेळटा जावं पुरो. पेद्रू सांगता तुमच्या पूर्वजांतान देवान आयिल्लें कितें आसा ऐका. तुमच्या पूर्वजांतां देवून तुमच्या पूर्वजांतान देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाचे ते व्यर्थ जीवन परक्या सांगाता ते आमी ओके तांचे सांगात आमी बरसाचे तांणी केल्ल्या बरी आमी करीचे तांचे सांगा आमी जिवीचे तांकां भाव म्हण ना ना ना. देखून पूर्वजांतान देवान आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतलें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां. कोणें सोडयलां मुझे खातीर मुझे पासोद मोजो जेजू कोसार मेलो पातकां खातीर वारून म्हाका ताणें पातकां खातीर रगत वारून म्हाका सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका निवारलें सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका सोडयलें दुस्मानाच्या इजातां जेजून म्हाका निवारलें. देखून परकी तांचे कितें करूं नजो जोशुआ कितें म्हणटा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी आणि इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. ते कोणाची स्तुती करून दी तांचे सांगाता मेळनाकात. कितें देवाक मानवाना. आतां थोड्यांक आमकां भारी दाक्षिण वयनी गी गेल्यार ती कितें म्हणटात कोणा न्ही गे ना सत कळी जाल्यार ना सताक साक्ष दी. तांच्या सांगाता बसून भजनां करिनाका. ते भजनां करतना ताळयो पेटी नाका. तूं कोणाक ताळयो पडटाय ते भजनां करतना सांगा. ते नव्याना करतना तूं ताळयो पडटा तांच्या सांगाता कोणाक तूं ताळयो पडटाय. ह्या खंयचें गायन आसा तें गायन सरस्पराक न्ही तें खंयच्या सांता सांतिनेक तें गायन करतना तुवें बरें ताळयो पडटून बरें करून नाचताय कोणा खातीर. आमी पळय आमी ध्यान दिना हें पळय आमच्या मतीक येना. हांव कोणा खातीर ताळयो पडटा हांव कोणा सांगता मेळून ताका येता कंतार म्हाका येता कंतार देखून आमी सांगता म्हणटा. पूण कोणाक जातात महिमा कोणाक जातात महिमा करचें न्ही. हांव आनी म्हजें कुटाम जाल्या पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार आतां इतलें सांगल्या प्रमाण हांगा आसलें तुमी कोणाची करा कितें करा तुमी करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कशी व्हरतात म्हूण. हय तुमी कोणाची सेवा करूंक कोणाक उलो मारूंक कोणाची स्तुती करूंक कशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा. आज तुमी हांगाच निर्धार करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी सेवा केल्ल्या देवांची पूर्वजान केल्ल्या बरी करूंक जाय की तुमकां त्या देवांची सेवा करूंक जाय की. या तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या आता तुम्ही आसात अमोरितामध्ये इतितामध्ये आणि कालें आनी दुसऱ्यामध्ये म्हजे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे सर. सरस्पराक वळखाल्लो जोशुआ कितें म्हणटा म्हजे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतली हांव. देखून हांवें हिंदीन ते कंतार केला यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया यहोवा मेरे खुदा
तूने मुझे बना दिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया। यहोवा मेरे खुदा, तूने मुझे बना दिया। यहोवा मेरे खुदा, तूने मुझे बना दिया। मानव बनकर क्रूस पर चढ़कर लहू बहकर पापों को मिटा दिया। मानव बनकर क्रूस पर चढ़कर लहू बहकर पापों को मिटा दिया। धरती आकर आत्मा पाकर शिक्षा देकर पिता से मिला दिया। धरती आकर आत्मा पाकर शिक्षा देकर पिता से मिला दिया। यहोवा मेरे खुदा, तूने मुझे बना दिया। यहोवा मेरे खुदा, तूने मुझे बना दिया। तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया। यहोवा मेरे खुदा, तूने मुझे बना दिया. तुका रसलेल्या सरस्पराक वळखून घे, ताची स्तुती कर, ताची सेवा कर, जिनभर ताजे खातीर ताज्या मना खातीर महिमे खातीर जी आनी पळय. ओळख आयकलां म्हण लांबाक तुका, सुख संतोष तुका, शांती समाधान तुका, बळबलायकी तुका, तुज्या कोणाचेर आशिर्वाद, उदकाचेर आशिर्वाद. हां हां वांज म्हणली कोणी? हां हें सत भाव भयणी. आतां वास मुखार हांव आनी म्हजें कुटाम जाल्यार म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. आमी सरस्वराची सेवा करतले. हांव लोकांक जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. वळ्यान गे देखून जोशवा तांकां मुखार पुडारी तो पुडारी सारको आसतना लोकी सारको आसता. तुका फुडें व्हरतलो तूं सारको ना जाल्यार लोकी तुज्या फाटल्यान येता होरे कानिके घेवन, आनी तुमी तांच्या फाटल्यान शिमटी जावन येतात. सत जाणां जाय भाव भयणीन. लोक कितें म्हणटालो? आमी सर्वेस्पराक सांडूंक सर्वेस्पराक सांडून देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. बिलकुल मोन ना. आमी तुजे बरीच सरस्वतीची सेवा करतले. आज देखून भाव ह्या रितीन नो कॉम्प्रोमायज. कॉम्प्रोमायज करताय जाल्यार तो सुरवात आहे. पण हांगा आयच्या पयल्या वचपान आमी पळयता एकलो आसा कॉम्प्रोमायज करता. कित्याक ताका 700 बायल्यो आसोनी 300 उपपत्नी आसोनी ताका त्यो जाय. देव नाका. एका आयच्या पयल्या तूं वचपांत रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 11 आनी वळी 1 ते 13 आयका. रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 11 वळी 1 ते 13. सलमांवची पातकां. ही पुरा पातकां म्हणटा. देवाक मनवनांतले जतनां तूं करताय खंयच्याय रितीन करताय ती सर पातकां. देखून कसली पातकां ताणें आदारलीं आयका. सलमावराय फारावेचे दुवेसो मात्र न्ही, बगार जायत्या विदेशी स्त्रियांचो म्हणजे मोवाबी, आम्मोनी, एदोमी, सिदोनी आनी हित्ती स्त्रियांचो मोग करतलो. जात कातलेकी नासतना स्त्रियो जाल्या स्त्रियो तांकां ताणें पळयल्ल्या काल ताच्या दोळ्यांनी स्त्रियांक ती मोवाबेगी आनी कोणती आमोनी गी, एदोमी गी, सिदोनी आनी हित्ती स्त्रियांचो मोग करतलो. हित्तीत गी. आज 6 जाणांक आमकां ना तुमच्या कुटुंबांतच हें तुमी पळयतल्या तुमकां दोळे दंबीचे पडटल्यात. तुमचीच भुरगीं आज ह्याच सालमावराय बरीच तुमची भुरगीं आज पळोवन आसात. तो चेडो खंयच्या जातीचो, खंयच्या धर्माचो, खंयच्या कुटुंबाचो, खंयच्या बिलगेचो, खंयच्या गोताचो कोणाक पडोवन वचना. तो चेडो न्ही, हांव चेडू न्ही. आमच्या क्रिस्तांव म्हणल्याच्या कुटुंबांतच हें जावन आसा भाव.
जायते पण सांगला कोरिंथ घरामधल्या दुसऱ्या पत्रांत वस्वर 14 2 Corinthians chapter 6:14 तुमच्या जिणयेच्या जुवाक कित्याक काही बरेला म्हळ्यार सांपावला ना सोलोमनाची गत तुमकां येतली सोलोमन रायाची गत तुमकां येतली कितें ते अनुभवात्या सांगता कांदी नाका तुमच्या जिणयेच्या त्या जुवाक अनुभवात्या सांगता अनबावाट्या सांगता कांदी नाका खांद दिनाकात देवाक वळखा नातलेल्या सांगता खांद दिनाकात आनी दिल्या कितें आता बऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचे कशी बऱ्यान आनी खोट्यान कशें एक जोत जावन वेचें उजवाडान आनी काळो उजवाडान आनी काळोखानी एक जोत कशें जावचें देवान आनी देवसारांनी एक जोत कशें जावचें वास क्रिस्तक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें विश्वासी जण वराना बाळवाना सांगितलं वसाना भाऊ बहिणी हांगा सोलोमन राय तेंत करता आतां येवन वास तांणी केल्लीं पथकां कितें तुम्ही तांचे मध्ये वेचे नाही वेचे न्ही आणि तांणी तुमचे मध्ये येवचे नाही कित्याक ती तुमची काळजां आपल्या देवाशी ओडटली अशें सर्वेस्परान इस्रायलितांक ज्या राष्ट्रा विशीं सांगल्लें त्या राष्ट्रांतल्यो स्त्रियो त्यो पूण सालमावन तांच्या मोगार पडलो सरसपणान सांगलें ताजे उडासाकत ना हांकां पळयतना सगळें विसरलो तो देवाचे उतार विसरलो दितेले विसरले गेल्लो जागोय विसरलो जाल्लें बरेंपण विसरलें बावार्ती विसरलो पुरो विसरलो बाबा ही चेडवां मेळटाना नाही म्हज्या शिकोवणेन साहित्य सांगलां एक नाटतना सरपा रुपार नाटलें आदावाक नाटतना स्त्रिये रुपार नाटलें हें सत भाव भयणी न्हू एक नाटतना सैतानान सरपा रुपार म्हळ्यार आतां सरपा रुपार न्ही सरपळ्यो रुपार भांगारा रुपार चैनी रुपार परत कितलें भांगार चड दितात मापली जावं दी चट्टी जावं दी कट्टी जावं दी पुट्टी जावं कोणी जावं दी दिल्लें आनी दादल्यांक जात कातलें कोणी जातात तो 700 रायकुंवरणी कडेन लग्न जालो 700 खंय अबा 700 म्हळ्यार गुत्ता तुमकां 700 आतां तुमी चिंता बरो मिझोरामांत एक मनीस जाता तो आतां सरला तो पूण ताका 39 बायल्यो आशिल्ल्यो क्रिस्तांवचो मनीस 39 बायल्यो आसात जाल्यार तुमी मिझोराम जॉयंट फॅमिली म्हूण घाला गुगलान पळय आनी ताका कितले 89 भुरगीं आनी कितलीं ताका ಒಟ್ಟು तांची 208 सक्कोर सांगात आसात आनी मागीर बरयलें ना तर वांचुल्लो जाल्यार आनी 1000 जातो म्हणून ताका आसल्यो 39 मात्र हाका कितल्यो 700 रायकुंवरणी कडेन लग्न जालो आनी ताका 300 रेस्पेर जाल्ल्यो रिजिस्टर जाल्ल्यो कितल्यो 700 रिजिस्टर जाल्ल्यो आनी त्या भायर 300 आनी ताका 300 उपापतींनी दोन आसल्यो. घेतिल्ल्यो कितलो पळया न्ही गे जाल्यार ताका जानवाय दिल्ली म्हण देवान थोडे हांवें चिंतूंक घेतले थासो देव दुसरो आमचो दुसरो घेवन चिंतचे थोडे फावटी न्ही आब्रामाचो देव वय की न्ही आब्रामाक सारान कितें केलें कोणाक दिलो आगाराक दिलो वय मू वय आतां तशें दिवंक जाता की सोडटा की तुजो आतां देव पळय एकेका काळार कितें बरें जालां पूण जेजू आयल्या उपरांत कशें सगळें देवाक मानमानांतलें कितें सकट ताणें आमकां दाखोवन दिलां तितलें आसून कितें जालें सालमा उतार प्रायेक पावलो तेन्ना ताच्या पत्नींनी ताचे काळीज परक्या देवाशी ओडलें वळें न्ही गी देखून तुका सोबायक बुलोवन गी या ताच्या जन्माक बुलोवन गी या ताच्या कितें म्हणटात खंयच्याक बुलोवन गी पूण कितें जातात अन्य धर्माचे तुमकां तांचे थंय वडटात तांच्या देवा थंय वडटात ह्या सर स्त्रियांनी एकाच आजनी त्यो कुळयेच्यो एकाच गोत्राच्यो एकाच देवाक वळखल्ल्यो न्ही जायत्या देवांक मानवाच्यो त्यो त्या स स्त्रियांनी ताचें काळीज परक्या देवाशी ओडलें परक्या देवाशी एकलो देव न्ही जायत्या देवाशी ओडलें आनी आपल्या बापय दाविदाचे काळीज आसलेले परी ताचें काळीज सर्वेस्परा सोमें पुरतें नातलें दाविदान एकल्या कडेन पाता केला जाल्यार त्या नंतर तो विश्वास रावलो की ना हाजे बरी 700 जाणांक घेवन बसलो की उपपतींक घेवन बसलो की त्यानंतर दाविदाचें काळीज कशें आसलें कितें म्हणटा देवाचे उतार दाविदान आपल्या बापायन आपल्या बापय दाविदाचे काळीज आसलेले परी आसलेल्या बरी ताचें काळीज सर्वेस्परा सोमें पुरतें नातलें दाविदाचें काळीज सरस्परा सोमें आसलें पुरतें आसलें
देखून 40 वर्सां ताका सिंहासनाचेर बसयलो. 40 वर्सां सर झुजांनी ताका जिकाशें केलो. 40 वर्सां इस्रायल प्रोजेक्टाने बऱ्या तरेन शांती समाधानान चलयशें केलें. देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद करपा ताका पवित्र आत्मा अखेर पर्यंत ताचे सवय आसलो. कितें उणें आसलें दाविदाक सांगा. तो सरस्पर विश्वासी रावलो देखून दावीद रायक कितें उणें आसलें खंय म्हणे बरें लागी. तो पथकान पडोवन काकळू जोडिल्ल्या उपरांत ताका कितें उणें आसलें. रावळ्यार आसल्यार ताका रावळ्यारांत रावोंक नाका. खंय रावोंक तो कशी वता. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावूं आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावूं. दाविदाचें काळी सरस्वतें आसलें देखून आतां पाटी वचून निर्गमाच्या बुकांत खंयसर तुवें रावयलें हांव स्वरत 23 वळू 20 तावन वाचलें पळय मुखार थंय तावन वाच. सरस्वतें पळय दाविदाचें काळी सरस्वतें आसलें देखून जें कितें पळय सरस्वतान बसयलें तें सकट दाविदा तें हें जारी जालां. आतां ऐका. हांव तुमचे मुखार गांजील मोस धाडटलो आनी ते हिवितांक कानानगारांक आनी हित्तीतांक तुमच्या वैरी विरोध दुस्माना विरोध तुमी झुजची गरज ना. हांव झुजतां. कोण झुजता. कशें झुजता. सैनिकांक धाडना न्ही. रथ घोडे धाडना न्ही. गांजील मुसांक धाडना. कालच न्ही थोडे 2 दीस जाले हांवें पळयलें. एक टिचर एक आवय गी टिचर गी ह्या भुरग्यांक सांबाळची एकली. एक सुबटी ते हें उपतात काले म्हणटात ते म्हणटात काले म्हणटात गांजील मूस न्ही ते मोचे मुसचे न्ही ते व्हडले आसात फेरये फेरये म्हणटात ते साबल्या मनीस न्हू ते उबले म्हणटा न्ही हिणें सकट भुरग्यांक कितें केलें सांगात हाडलें आनी तांचे वयर ब्लँकेट अशी घालन व्हडलें ब्लँकेट म्हणटा न्ही छद्दर घालन आपणाचेर पुराय ते मूस साब अशें केलें. ती मेली भुरग्यांक वाचून. घडलां ह्या दिसांनी. त्या स्त्रियेन सकट भुरग्यांक तिणें राखलें सांबाळलें पूण तिका ते मार ते म्हणटात न्ही पेरिया ती मेली. पूण हांगा देव कितें म्हणटा गांजील मुसांक तुमच्या वने मुखार हांव धाडटलो. ते कितें करतले. हिवितांक कानानगारांक आनी हित्तीतांक तुमचे मुखले धांवडयतले. पळय न्ही देवान कितें करीत भाव म्हण न्हू. थांबटो दर्यो 2 अर्दांक केला जाल्यार गांजील मुसांक रचलें कोणें तांकां ऑर्डर दिवंक जायना गी. पळय देवाच्या फौजीन गांजील मूस आसात. अमेरिकाच्या फौजींत आसा ते. इंडियाच्या फौजींत आसा ते. आसा ते पूण देवाच्या फौजींत गांजील मुशी आसात मात न्ही. ते हाजेर कोणाचेर तुमी फारावाचेर आयिल्ले खरगांक गुत्ताम तुमकां ताजेर गांजील मूस मात्र न्ही. देंपे आसात मुसी आसात जळारी आसात आनी काले मणखे आसात. बाबा आमच्या तुजो हे आर्मींत हें पळयना. देवान एक चिंतल्यार पुरो. देंप्यांनी येवन मनशाक नाश करूं जाता. हांगा गांजील मुसांनी हांकां सगळ्यांक कितें केलें तुमचे मुखले धांवडयतले. एकाच वर्सा हांव तांकां तुमचे मुखले धांवडोवचो ना. तशें केल्यार देश रितो जातलो आनी क्रूर मन जाती तुमकां पिडापीड दितल्यो. आतां थोड्यांक आमकां इमिडिएटली जाय आजच आज बसयलें आजच कर दिचे न्ही. एकच फावटी हांव धांवडोवचो ना. पूण देवाक तूं विश्वास रावता हर एक तुका मेजूंक आसतालें. एकाच दिसा पुरो मेजून काडूंक न्ही. हर एका दिसा तूं मेजतले हर एका दिसा तूं लेख दवरतले. आज म्हाका सोम्यान राखलें. आज म्हाका सोम्यान आदार दिलो. आज म्हाका सोम्यान म्हाका सांगात दिलो. आज म्हाका सोम्यान आसरो दिलो. एकच फावटी करिना भाव म्हण. 6 जाणांक आमकां सोंसणी काय ना. बसयलें आजच जायचें. आब्रामाक बसयलें कितल्या प्रायर आनी मेळयलें कितले खंयच्या प्रायर 99 वर्सांत. कितल्या वर्सां उपरांत आमकां 25 वर्सां राखचें सोड 25 दीस राखचें सोड 25 वरां राखूंक आमकां नाका. आनी सांगलां न्ही की सकाळीं हांगा रेतीरेक आयलो सांजेर वचून म्हाका फोन करता. हांव रेतीरेक आयिल्लो हांगा घरा पावलो आतां फोन करून विचारलें म्हाका विजा येवंक ना. थोड्यांक तशें जायची. हांव कशें करतालो. एकाच वर्सा हांव तांकां तुमचे मुखलो धांवडोवचो ना. कित्याक म्हळ्यार एकच फावटी धांवडयलें मागीर तुमी कार्यां जालें वयस मेलो पानान ते पात्राड पिच्चो देखून तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थी तो पळयता. आमी कितले विश्वासी म्हणलें पळयता.
आम्ही एका दिसा मात विश्वासी गे, एका रितिरेक मात विश्वासी गे. ह्या सकाळी दनपार संजे खंयच्याय घडी आमी विश्वासी गे म्हणल्यार गरजेचे. देखून सरस वळखल्या उपरांत देखून जालें स्तुती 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 करनच आसची. केदाळे जाग जाताना मात काम करतना एकलो हेशीन तेशीन भोंवताना स्तुती करनच आसाय. देवाच्या एकवटान ताच्या आयसरपणान तूं आसाय. तुका थंयच वेजमेत पावतलो. कशें कितें कशें आनी कितें जातलें. तुमची संख्या सोडून तुम्ही देश स्वाधीन करीसर हांव तांकां थोडे थोडेच धांवडयतलो. तांबड्या दर्यांतावन फिलिस्तीन देशाच्या दर्या पर्यंत आनी अरण्यातावन युफ्रटीस न्हंय पर्यंत तुमच्या देशांच्यो मेरो घालतलो. आतां इस्रायलाक बसयलें जावं पुरो, संवसाराची कितें काय जावं ती जावं पुरो, तांकां बसयलो गांव जावं पुरो. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितें बसयलां. संवसारांत आस्त बसयल्या गे, गांव बसयला गे, देश बसयला गे. कितें बसयलां. जेजू ते आमकां जिवीत बसयलां. जेजू ते आमकां सर्गीचें राज बसयलां. जेजू ते आमकां ताजो आदार आशिल्लो कृपा बसयल्या. जेजू ते आमकां संपूर्ण संरक्षण बसयलां. खंय आसल्यार तूं येतलो त्या देशांत. आमी वचना द्वितीय नियम 5:16 तुज्या आवय बापूय तूं मोग करताय, मान करताय. तर तूं वेतेल्या देशांत खंय गेल्यार पूण तूं करताय गी म्हणलें सर. द्वितीय नियम 5:16 सर्वेस्पुरा तुज्या देवान तुका फरमायिल्ले प्रमाणे तुज्या बापायक आनी तुज्या आवयक मान दी. तुज्या आवयक बापायक तुवें बरें करून पळयलाय. तांची तुवें सेवा केलाय, तांचो तुवें मोग केलाय. आतां ती अंतरल्यांत. आतां ती अंतरल्या उपरांत तुका ती जबाबदारी ना. तूं खंय आसल्यार आतां कितें जातलें. आनी अशें तूं सर्वेस्पो तुजो देव तुका दिता त्या देशांत लांब काळजी येतलो. मात्र न्ही, सोरेस्पर तुका वेता ह्या व्हरता ह्या दवरता ह्या दिता त्या देशांत तुका लांब काळ तूं जियेतलो आनी समृद्ध जातलो. समृद्ध जातलो. हांगा गाल वस्तरी ते जाली. आनी हे फावटी आवय बापायक मान दी म्हणलें शिकोवन बाबा स्टॅनीन दिल्ली. बाबाची स्टॅनीचे हें शिकोवन आयकल्या उपरांत 3 म्हाका मेळ्ळी ती भायर. फादर ती शिकोवन आयकल्या उपरांत आज हांवें रजेर आयलां. पूण रेती जाल्लीच म्हाका एक हप्तो वचून म्हज्या बापाय सांगात रावोंक जाय म्हणली एकली बहीण. हांव रेजेर आयल्या वय आतां रेतीर जाली. पूण आतां ती शिकोवन आयकल्या उपरांत म्हाका सगळो हप्तो वचून बापाय सांगात रावोंक जाय. ती रेजेर आयल्यान परगम आतां. आनी कितें बसयलां लांबावक मात न्ही, तूं समृद्ध जातलो. समृद्ध जातलो. खंयच्या एका घरा हांवें वचलें, तांच्या गेटीक नांव दिलां समृद्धी म्हणून. नांव घालतना तूं समृद्धी जायना. म्हाका आतां एवढ्या तेंचे पास जाताना केदाळ पळोवचें नांवां वचचें हांवें. हय शांती निलया भितर मात ना. शांती निल्लू अल्ली अय्या केदाळ शांती पळया न्ही गे. आनी कितें इल्लेशें वाचून काड मुखार. त्या देशांत त्या निवास्यांक तुमचे अधीन करतलो आनी तुमी तांकां धांवडयतल्यात. तुमी तांचे कडेन वा तांच्या देवां कडेन करार करचो न्ही. खंयचोच न्ही भाव भयण, नो कॉम्प्रोमायज. कोणी ती आसूं दीत. ह्या विशयांत सांगता हांव, तुमच्या भावार्था विशयांत ना. किंचित कॉम्प्रोमायज करूंक ना. म्हजो भावार्थ म्हाका सोडिना, दिवंक सोडिना, करूंक सोडिना. तुमकां सांगलें तुमकां आसोय घेवंक. आमची शेजारची भयण हांगा केदाळे हांगा हांव सकाळीं उठून येता न्हू हांगाची फुलां काडटली. फुलां आमची ती भायर आमी लायिल्ल्याची फुलां काडटली आनी वचून ताच्या देवाक दवरतली. हांवें जोर केलें ताका, ना काडिनाका. खंयच्याक हांवें जोर करूं ना, ताका जोर केल्या त्या उपरांत काडिना. दर्या भायर थंय पळयलें म्हणजे जॅस्मिनाची आनी पराय दासावाळ्यांनी फुलां आसात वय मू नमने नमनेची. सकाळीं उठून ती फुलां काडना वचून तांच्या देवाक दिवो पेटोवन दवरतले. सोडूना असो न्ही. हांवें सांगतना मात अशें सांगलें ती फुलां सांजे पर्यंत त्याच झाडार सोंपतात मात न्ही, त्या झाडार रावन ती देवाक ती स्तुती करतात, देवाक आराधन करतात म्हळ्यार न्ही काडून दवरलेल्या वेळार. त्या झाडाचेर फुलां ती आसतात पोळे, फळां ती धलतात, वारें तें वाळटा, उदक तें वाळटा, देवाची कृत्य. बेश्टें तें कंतार बरोवंक ना हांवें. फुलां ती हासतात पोळे, फळां ती तात पोळे, वारें तें वाळटा,
उदागते धावता देवाची कृत्या. आहा, पृथ्वी देवाची स्तुती करता जाल्यार, वाक काडटा जाल्यार, नांव वाडटा जाल्यार, महिमा दिता जाल्यार आमी कितली दिजे. फुलांत हांव शिका, फळांत हांव शिका, सुर्यात हांव शिका, चंद्रात हांव शिका. सूर्य तुका नांव वाडटा, चंद्र तुका, पृथ्वी तुका वाकंत, दर्यो तुका गाजयता. वैगिनी तांचेत हांव शिका. हरी एका एकूच तरेचे हें आसा तें सावंड मॅ करता कोण ताका करता कोण पळय एक एक आवाज दिला. आमकां हांगा गायन करतले एकूच आवाज दिलाय. पूण दिला कित्याक? कोगुळ्यांनी, कावळ्यांनी, कोवड्यांनी, पारव्यांनी आनी त्या खातीर निमाणी वळ वाचत 33वी वळ. तांणी तुमच्या देशांत रावचे न्हय, ती रावतीच जाल्यार तुम्ही म्हजे विरोध पातक आज भाव भयणीनो हें पळय कोणी मानून घेना. घरांत रावंक दितात, मात न्ही तांच्या सांगात बिझनेस करतात, तांच्या सांगात भोंवडेक वेतात, तांच्या भुरग्यांक सांगात आमच्या भुरग्यांक काजार कन्न दितात आनी काय पुरे करतात. देखून ताच बंगोस्तोल जाला भाव भयणीनो. कशें दुदान कल्ती आसा, साखरेन कल्ती आसा, पिठान कल्ती आसा, तुमकां गुत्ता न्ही पळय कशें. तशें आमच्या भक्तीपणांत, आमच्या भावार्थांत ती आज अशें एडल्ट्रेशन म्हणटा आमी, मिलावट. अशी मिलावट जाल्या वेळार कितें जाता, त्या बेऱ्याक आनी त्या मोन्याक, आतां बेरो म्हणटा ना, बेरो म्हणटा ना, आयकात ह्या रेतीरेंत एकलो बेरो आसलो. आतां ह्या न्ही वस्ते रेतीरेंत सुरूच्या दिसात आयलो. कांय वता बायले कडेन उलयना, दुये कडेन उलयना. हांव काय कितें हुशार ना हांगा म्हळें, ताका कांयच आयकना म्हणाले. देखून हांगा बसलो, हांगा बसलो, घडी घडी उठोन वतलो. आतां ताका आयकना जाल्यार स्पिकरान सांगलें आयकना जाल्यार बस थंय म्हळ्यार ताका आयकता. म्हळ्यार जर तर आमी खऱ्यांनी देवा वळखोनी भाव म्हण देवाक वळख काडल्या उपरांत आमी बेरेगी, आमकां देवाचें उतर आयकोंक नाका जाल्यार आमी बेरे. आयकल्लें उतर वळख काडल्या उपरांत देवाचें वळख आमकां जाल्ल्या उपरांत देवा विशयांत आमकां साक्ष दिवंक नाका जाल्यार, महिमा दिवंक नाका जाल्यार, स्तुती करूंक नाका जाल्यार आमी कोण? मोने. मोने न्ही तें एडा मोने, तें तूं केरळांत मोने. देखून हांगा उलोवंक कळटली जबरदस्त मोने, खाण आसो न्ही आयकनातले मोने बरे. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें जाता आयका. आयचो शुभ वर्तमान मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 आनी वळू 31 to 37 आयका. जेजू एक बेऱ्या मोन्याक बरो करता. आतां बेरो आनी मोनो म्हणटना एका बेऱ्याक आनी मोन्याक एका इमाजीक या मुर्त्येक सरी करीत. आमी वाचता किर्तन 115 वळ 4 to 8 आयका. तेदो तुमकां बेर्रो कोणी बेरो म्हळ्यार खान आयकोनी पळय तो आयकोंक खुशी वरिना देवाचे उतार. या तूं उलोवंक कळटा जाल्यार उलोवंक नाका कोणाकी. देखून ते हांचे भशेन कोणा भशेन आयका, या मुर्त्या भशेन इमाजे भशेन आयका. तांच्यो मुर्ती रुप्याच्यो आनी भांगाराच्यो. देखून तूं एक मुर्ती गी, तूं एक इमाज गी, तूं एक बॉम्बे गी. तांच्यो मुर्त्यो भांगाराच्यो या रुपयाच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो, मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण त्यो उलयनात, दोळे आसात पूण पळयनात. पळय तोंड आसा, मुर्त्यांक तोंड आसा वय उलयता ते. तुमकां तोंड आसा, तुमी उलयतात की ना? एकामेका लागीं उलयतात पण देवा कडेन उलयता ते. तें गरजेचें. तोंड दिलां कित्याक? कोणा कडेन? पूण आमी वापरता कोणा कडेन उलोवंक? दोळ्यांनी पळयशें केलां, कानांनी आयकाशें केलां, हातांनी तोंडान ताणें उलयशें केलां, कोडीन म्हज्या सबने. कित्याक दिश्ट दिल्या, कित्याक आयकाशें केलां, कित्याक उलयशें केलां, कित्याक तुज्या हातान बोळ दिलां, कित्याक तुका समजाशें केलां. मागीर विसरायलें जायना भाव भयणीनो. म्हातारे जावन दिश्ट गैरी जाल्ल्या वेळार, सारकें आयकनातल्या वेळार उलोवंक मागोन जीब आड पडटना मागीर कांय करूंक जायना आमकां. देखून म्हणल्यार हातांक म्हज्या बळ दे, कामाक म्हज्या फळ दे. हातांक म्हज्या बळ दे, कामाक म्हज्या फळ.
पायांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी सुफळ पायांक म्हज्या सांबाळवो जिनी म्हजी पायांक म्हज्या सांबाळवो अशें करता जाल्यार आमी मोने न्ही बेरे न्ही तोंटे न्ही आमी कोण लेकिन आज उतार तशें सतमाना साबार जाणांच्या हांव सभेंत समाजाच्या रितींत बेरो आयकता म्हणून उलयता आनी घरां येता तें बेरेपण तें मोने कांय न्ही आतां हांगा आयकोंक जाता उलोवंक जाता पळोवंक जाता आतां पळय बॉली आसा आनी की तूं आनी की सोम्याच्या सेवेंत न्हय सोम्याक तूं स्तुती करिना महिमा दिना तर आमी कोण त्या बेऱ्यावर न्ही त्या मोन्यावर न्ही त्या तोंट्यावर न्ही मेल्ल्या मनशावर न्ही आमी म्हणटात न्ही फास्ट म्हणून लेकिन हांवें तेका केलें धांवून येया रे बेगीन से येया रे जेजुको मेळोंक बेगीन से येया धांवून येया रे बेगीन से ये जेजुको मेळोंक बेगीन से येया गळाय नाका जेजुको मेळोंक गळाय नाका जेजुको मेळोंक गळाय कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजुको मेळोंक बेगीन धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजुको मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका जेजुको मेळोंक गळाय नाका देखून आतां आमी एक अजाप आतां आयकोंक वेता तें अजाप आयकून जेजून बेऱ्याक आयकशें केलें मोन्याक उलयशें केलें तें मतीन दवरिनाकात कितलो काळ कितलीं वर्सां आव्हान तूं आमी भेरी आसले हांव मणी आसले हांव ते उडास करा हें कांतार आयकून धांवन आयले वय मो भाऊ एंड्रू धांवन आयलो भाऊ स्टॅनी धांवन आयलो भाऊ विक्रम धांवन आयलो मागीर भाऊ रिक्षांनी धांवन आयलो वय मो हांगा येवच्या पयलीं आयकूंक तांकां खुशी आसली की हांगा आयिल्ल्या उपरांत कान उक्तें जालें की ना कान उक्तें जाल्या उपरांत देवाचें उतर आयकून तांचें तोंड उक्तें जालें की ना आज ते आत्मीक रितीन बेरेगी सांगा देवाचें उतर आयकून जाणा जावन कितें करतात पळय न्ही कशें तुका दिल्लें आयकोवचें सकत तूं वापरताय कशें तुका दिवचें उलोवचें सकत तूं वापरताय जेरेमियाच्या बुकांत वचोरी एक वळ 4 तो नायका आवयच्या कुसव्यान दवरच्या पयलेंच ताका विंचून काडलो मात्र म्हणटा जेरेमिया कितें म्हणटा सर्वेस्पराची उतार म्हाका पावलें आवयच्या कुसव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो हांवें म्हणलें सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना पळय तो म्हणो आसलो कशें उलोवचें म्हूण कळना म्हळ्यार अर्थ तो आतां तुका उलोवंक कळना तुका आतां साबार जाण तुमी हांगा साक्ष दिवंक येतात तुमकां तोंड बांदता तुमकां सारके शब्द मेळनात वय मो ते एक तरेचें मोणेपणूच पूण जेन्ना तूं देवाचें तो बरें आयकोन ती जानवाय जोडलाय उर्ब्यान भरलाय कुरप्यान भरलाय सोम्याच्या त्या कुरप्यान उदक भरोन उर्ब्यान भरोन तूं येताय कितें जालें पेद्रूक आवाज वर 2 Acts chapter 2 verse 14 एक गडी ऐका Acts 2 verse 14 तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगात उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं कशें देवाचें उतर सुडाळ आयलें पळया बाबनीन तुम खऱ्या न्ही जा देवाचो तूं खरोच मोग करताय तर ओडल तुमी आयकलें न्ही साबार देव आसतना तुका जाणवाय ना एकूच देवा म्हणटा तुका संपूर्ण जाणवाय आसा आतां जेजू म्हणटा जेजू विशयान कितली जाणवाय संपूर्ण तरान तुजें मन जेजू तें तुजें दिश्ट जेजू तें तूं आयकोंक कशें व्हरताय जेजूक तूं उलोवंक कशें व्हरताय जेजू विशयांत तूं गायन करूंक कशें व्हरताय जेजू खातीर तूं काम करूंक सेवा करूंक कशें व्हरताय जेजू खातीर तशें साबार जाण आसा जाल्यार तशें आसल्यार न्ही एका काळार तुमी ह्या सोड्या लेटीन त्या सोड्या लेटीन तूं या तूं साबार जाण आसात कोणाच्या नांवान कितें कितें करना आसात कोणा महिमान जातात देवाक महिमान जातात की सांगा तेका सांगा कितें बरयलें आतां वास जेरेमिया चॅप्टर 1 verse 4 तर मुखार वास पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा तूं भुरगो म्हणा नाका
जाचेशी हांव तुका धाडटा धाडटा ताचेशी तुवें वचोंक वचोंक जाय. जे हांव तुका फरमायता ते तुवें सांगूंक जाय सांगूंक जाय. तांकां भियेव नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. हां ताजे उपरांत सवी वळ मुखार वाच मुखार. हां दावी वळ गी दावी वळ. हां हुमटूंक आनी मोडूंक नास करूंक आनी विबाडूंक न्ही म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालता म्हणली वळ नवी वळ. हां तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या सरस्पर तोंडाक वळखला घालतां. खरेंच वळखला जाल्यार वळो पळय. हांवें सांगलें न्ही वो इजा ताका वळखलो वय मू. संपून तारो तो नितळ जालो वय की न्ही. त्या धाडा देव ताका दिसता कोणाक धाडू म्हणटा सर तो कितें म्हणटा ताका धाड हाका धाड तांकां धाड हाका धाड कोणाक धाड. आं म्हाका तुवें नितळ केला म्हाका तुवें पवित्र केला म्हाका तुवें भगीन म्हाका तुजी खरी वळख दिल्या हांव येता म्हाका धाड. वळख जाल्ल्या उपरांत तशें खऱ्या निजा देवाची सेवा करता जाल्यार तशें म्हज्या सरस्वराची सेवा करचे खातीर जोशुआ बरी ती उर्बा ती उमेद ती कितें म्हणटात सेवा. हांव आनी म्हजें सगळें घराणेंच सरस्वतीची स्तुती करता म्हणून सेवा करता म्हणून. नाजाल्यार आमी आनीक मनीस भाव म्हयने ना आमी जाल्यार आनीक बेरेत म्हणी येत देखून ह्या बेऱ्याक मुखार दोन हांवें उलोवचें तुमचे कडेन. आतां हो बेरो कितें जावन आसा जल्मातोन बेरो की आमी केदाळा जल्मातोन बेरे की देव तूं आयक काडल्या उपरांती जाणां जाल्ल्या उपरांती सटकळीत जाल्ल्या उपरांती बोश आमी त्या दिसता आजुनी बेरे गी आमकां सेसारी. आं आतां वास. जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. 10 शहरां उतरून गेलो. उडोल तुमी आयकले मू. कितें म्हणटा उडोल तुमकां बासवणे आनी 17 येता ना न्ही निर्गमाच्या बुकान न्ही तुमी हांच्या मदल्यान वेतल्यात कोण ते हित्तीत पेरेजीत आमोनीत आनी कोण तांच्या मदल्यान वेतले वय मू. हांगाची 10 शहरां मदल्यान वेता. शहरां तशीं इंतात पूण कोणीय ताचें गण्य करिना आनी जेजूय तांचें गण्य करिना पूण सीदा वेता 10 शहरां उतरून वेता. हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो. आनी पळय आनी इतलीं शहरां आसात व्हडलीं व्हडलीं आसात धाकटेर आसूं पुरो आनी ते कोण पर वैज आसूं पुरो आनी कोण आसूं पुरो आस्पत्री आसूं पुरो त्या दालच्या कालाचें कितें असलें हांव नेना पूण लोक ह्या बेऱ्या मोन्याक कोणा सरशी हाडटा ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरिजे पळय न्ही भाव म्हयनो ह्या संवसारांत इस्कॉल आसात कॉलेज आसात इन्स्टिट्यूशन संस्थे आसात स्पेशलायजेशन आसात ट्युशन आसा हें आसा तें आसा लाखांनी खर्चून लोक शिकोवंक वेता वय मग तितलें शिकल्या उपरांत ताका उलोवंक येना. एक उबें रावन म्हाका एका म्हज्या एका फ्रेंडान तो व्हडलो आमच्या मंगळूरतान बरो नांव दिकतो आनी तूं पुलीस डिपार्टमेंटांत आसा. ताणें म्हणलें फादर कालिंगी PhD केल्या खंय ताणें आनी एका सभेंत ताका खाली देव बरें करूंक म्हणून एक 2 उतरां सांगूंक जाय आसलीं खंय. त्या PhD केल्ल्यान वो म्हणटा म्हाका PhD केल्या फादर तें देव बरें करूंक म्हणची ती 2 उतरां ताणें बरोवन आनी वाचून सांगली खंय. आतां तांचे वेळार तुमी सर्मां आयकता वय मू थंय आसा जित्त बरोवन घाल्लें आसा जित्त ती नाजाल्यार तांकां उडासा केना. तशें जावनूच तुजें तें म्हणजे तें आमच्या देवाची खरी वळख जाताना अत्यंत कितें म्हणा पेद्रू उलयलो वय बरोवन हाडून उलयलो की आतां वाचलें तुमी लोकां मुखार असो उबो रावलो की वडा ताळ्यान ती एक वळ वाचून काडे पयली वळ Acts 2:14. तवळ पेद्रू 11 जाणां संग तो उबो रावलो रावन आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं भियान उलयलो दक्षिणेन उलयलो व्हडल्या ताळ्यान उलयलो आनी सुदैव भावानो आनी जेरुसलेमाचे कशें उलयलो पळय आनी भियान उलयलो गी. तुजें तोंड उक्तें करचें म्हळ्यार तशें देखून तूं जेरेमियाक जेजून म्हळें सरस्वरान कितें म्हळें कोणाय आमकां कांपा नाका आवस्वर एक वळ आतां वास 10 आनी उपरांत 17 आनी 19. हुमटूक आनी मोडूंक नास करूंक आनी विबाडूंक नव्यान बांदूक आनी रोवूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. उपरांत 17व्या वळीन 17 पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग तांचे मुखार कांपा नाका ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध सुदांच्या राया आनी वळख जाल्ले अशें भाव म्हयन्यो देशा विरोध राया विरोध याजका विरोध लोकां विरोध आनी तांचे याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर सगळ्या विरोध आज हांव तुका एक गट शहर एक लोंकडाचो कांबो आनी एक काश्याची सरस्पर वळख काडल्या उपरांत
देखून आज दाविदा बरी आमी सरस्परा वळखाची न्ही सोलोमना मुखार दवरनाका ताका कोण दिसतल्यो 700 रायकवरने दिसतल्यो आनी 300 पूण दाविदा कोण दिसतलो कीर्तन 16 वळ 8 ऐका कीर्तन 16 आनी वळ 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सर्वेस्पराक दवरतां. हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून. म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदीच सालचो ना. आलसो ना भियोसो ना. देखून आज आमचे दोळे उक्ते जावचे म्हळ्यार आमचे कान उक्ते जावचे म्हळ्यार आमचे तोंड उक्ते जावचे म्हळ्यार आमी संपूर्ण तरां सरस्प वळखल्या उपरांत अशें जाय जे तुजें म्हजें आमचें जिवीत पवित्र आत्म्यान भरलेले ते शीस कशें आसले जेजूक वळखली ती कशी आसली उर्बेस्त जाल्ले ते जेजू हांगा जेजू येता तो मौन आसतना कितें जाता एका ताका कसो जेजू ताका गुण करता सम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली कानांनी बोटां घाली आनी आपली थिंपी काण ताचे जिबेक लायली. कान उक्ते केले आपल्या बोटांनी आनी ताची जीब ताणें उक्ती केली आपल्या शिंपेन. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफ्फाता म्हणजे उक्ते जा. उक्ते जा बंद जाल्लें उक्ते जालें. आतां आमचें कितें बंद जालां ती केसान पळयात. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत क्रिस्तांवपण म्हणटा आमी आमच्या ह्या सेवेंथ कितें बरें बंद जालां एका भियान कितें बंद केलां ह्या लजेन कितें बंद केलां ह्या कितें म्हणटात तिले नर्वसनेस म्हणटात म्हळ्यार नर्वसनेस म्हळ्यार कितें म्हणटा भिरांत कावजेनी कितें बंद केलां जायतें आमचें तें बंद केलां भाव म्हयनीन. देखून आज आमकां आमी बसता वय आयकोंक बरें जाता पळोवंक बरें जाता पूण मागीर तोंडांतलो कांय भायर येना मागण्यो करताना कांय भायर येना. देखून आमी म्हणून उक्तें कर सोम्या कांत म्हजे उक्तें कर सोम्या कांत म्हजे तुजें आयकोंक कुशी तुजी पाळोवंक उक्तें कर सोम्या कांत. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे कान उक्ते जायचे तोंड उक्ते जायचे आमचे हाती अशें बांदून आसचे न्ही उक्ते जायचे आमी संपूर्ण तरां सुटसुटीत जायचे. कोणा खातीर कित्या खातीर त्या खातीर वापरा बाबा म्हण ताका पळोवंक तुमचे दोळे वापरा ताका आयकून तुमचे कान वापरा तशी स्तुती करून तुमचे तोंड वापरा तशी सेवा करून तुमचे हात वापरा ताचे अशी येवंक तुमचे पांय वापरा सगळ्यांनी तुमचे जिवीत चाका ताज्या माना खातीर महिमे खातीर समर्पीत करा आनी फळे कितें बसयल्लें वडोल तुमी उडास काडला मग 17 दीन बसयल्ले खानाचेर आशिर्वाद जेवणाचेर आशिर्वाद तुमच्यो स्त्रियो आशिर्वादीत जातल्यो वांज म्हणली कोणी आसची ना तुमच्या दुस्मानांचो दुस्मान हांव जातलो वैरीचो वैरी हांव जातलो मात न्ही दुस्मानाक हांव कसो दंडयतलो गांधील मुसांक धाण हांव दंडयतलो ते तुजे सची येवंकय हें ना एका वाट्यान आयले 7 वाट्यान धांवतले म्हणटा न्ही देवाचें उतर. देखून हाका जावं पुरो जेजून तशें आजाप केलें पूण तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हांगा तसले बेरे कोणी ना तसले मोने कोणी ना ते पूण हांगा भियान गी कावजेन कोण कितें म्हणटा गी म्हणून आमी जायत्यांनी जावं पुरो जेजूचें उतार आयकूंक जावं पुरो थोडे बेरे आसात हे आयकल्लें उतार परगट करूंक की हेरांक दिवंक जावं पुरो आमी थोडे मोने आसात. देखून आज ते तुजे म्हजे आमचे कान उक्ते करी जे कोणे त्याच जेजून तुजे म्हणजे आमचें तोंड उक्तें करी जे कोणें त्याच जेजून कित्या खातीर ह्या फोंडा ह्या घडयेंत हांव ताजें उतार आयकोवच्या खातीर ताजें उतार हेरांक दिवच्या खातीर आनी तशें गेलें कितें म्हणालो जेजू एफ्फाता म्हणालो म्हणजे उक्ते जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सरको उलोवंक लागलो. हांगा सत्यांक हें अजाप जालां की ना कितल्या जाणां तुमकां आयकून तुमचे कान अत्रेकतात की ना पयलें नासलें न्ही आयकूंक नाका आसलें आतां आयकूंक अत्रेकतात ना मात न्ही हांगासर साक्ष दिवंक मात्र मागणें करूंक मात्र न्ही हांगासर कितें सेवा करूंक तुमचें तोंड उगडलां की ना. देखून आज आमकां कितले बऱ्यांतले बरें मेळ्ळ्यात पळय हर एक फावटी हांगा आमच्या तूं मिनोच्या मागणें हर एक दीस हांव आयकता बऱ्यांतलो बरो जागो बऱ्यांतले बरे सेवाक बऱ्यांतले बरे गायक बऱ्यांतले बरें संगीत बऱ्यांतले बरें हांगा विनोनी बऱ्यांतले बरें सेवा कित्याक म्हळ्यार एका काळार हांगा पोराय अशेंच आसले आमी मोने जावन आयिल्ल्या आमी बेरे जावन आयिल्ल्या जावं पुरो आमी तोंटे जावन आयिल्ल्या येवंक नासलें पूण आज कशें धांवून येता आमी मेरुवा भशेन मेरू म्हळ्यार कोत्ता तुमकां चितला भशेन उडकी मारून आमी येता धांवन येता
पयलें 9 वरां 10 वरां येवचें थोडे आतां 8 वरांच्या पयलें तांकां आसात पळया तेंगी वेळ वेता वेतान कशी आमची उर्बा वाडल्या सडल्या पळया आतां कितें जालें तो उक्तें जाल्लेंच ही संगत कोणाकच सांगी नाहीये म्हणून जेजून थंय असलेल्यांक ताकीद दिली पूण जितले चड सांगी नाहीये म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली. हा कित्याक सांगिनाय आतां साबार जाण आहात पळय सांगिनाय म्हणटा थोडे पटी ते सवाल तुका म्हाका आमकां उपजा जाय. जेजून ताका सांगलें ही गजाल तूं हेरांक सांगा नाका हेरांक सांगल्यार कितें जातालें गो तें आनी जायते बेरे येताले जायते मोने येताले व्हडले हॉस्पिटल तुका करचें पडटालें. बदलाक सांगा नाका म्हणटना तो वो सगळ्यांक सांगता कित्याक सांगता स्तुती करता व्हगळेक उसारता. आतां तुवें आनी हांवें आमकां जाल्लें बरें पण कशें सांगचें हेरांनी पिडेस्तांनी हांगा येवच्या खातीर की ह्या जेजूक वळखून संपूर्ण तरान आमचे बरी सुटका सोडवून सोडून जेच्या सेवेंत आसूंक ताची स्तुती करून ताजी कितें म्हणटा उतार परगट करूं कितें आमचो उद्देश. आतां भायल्यान पळया तुमी इतले साक्ष दितात त्या साक्षांचो उद्देश कितें. व्हीलचॅरार आसलो उठलो आनी बरो जालो हाजो उद्देश कितें. कितलीं जाणां व्हीलचॅरार आसात आनी सगळ्यांनी पूण तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश कितें. तुजो आनी म्हजो हांगा आमच्या पुनरुरांत आमच्या ह्या सभेंत आमचो उद्देश कितें. आमी जेजूक वळख काडल्या उपरांत कशें जोशुआ आनी ताचें घराणें सरस्वतीची स्तुती करतले सेवा करतले वय मग कशें अब्राम आपल्या बापायक आनी घराक आनी गोत्रांक दायजांक सगळ्यांक सोडून सरस्वता फाटल्यान गेलो तशें वय मग वय की न्ही. आज तसलो एक कितें संबंद तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय. देखून आमचे कान उक्ते जावं दीत आमचे दोळे उक्ते जावं दीत आमचे तोंड उक्ते जावं दीत न्ही ह्या संवसारा खातीर न्ही हेरां खातीर पूण सोम्याची ती विचित्र विस्मित असर्या आमी वाचता निंगी किर्तन 40:6 आनी वळू 8 कितें म्हणटा का साम 46:8 सरस्वतीची कृत्यां पळया सरस्वतीची कृत्यां पळया प्रत्वेर ताणें केल्यांत पृथ्वेन केल्लीं विस्मितां पळया. त्या खातीर हेरांक सांगूंक गाजोवंक आनी की ताची स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक त्या वरीन ताणें कितें बसलां तें सगळें आमी जोडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन ताच्या वर्त्या मोगान ताची सेवा करूंक मात्र न्ही खंयच्या उद्देशा खातीर ताणें तुका म्हाका आमकां हांगासर एकवटायलां त्या खातीर आमी आनीकी चड आनी चड ताका मानवांची जिणी जिवंक तसो आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुतचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जागे गाणे पापा कोट्या वयाची भक्ती समर्पित आहे काणे मोगाची काणिका संगीत वेदांची आमची स्वीकार करून पावन पेटवणी आमची स्वीकार कर पावन काणिकी आमची तुका भेटोवची सर्वेच्या भरजेडी आमची कृपा दे जियोच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन काणिकी आमची मोगाचो रूपाचा तुका भेटोवची सर्वेच्या भरजेडी आमची कृपा दे जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचे बलिदान सरपत वेदार देवा बाबा मानता तसलें जामून तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निचे सभेच्या आदावा सर्वीस पोर मानून घे. सर्गींच्या बो मोगळा बाप्पा आज तुज्या पुता मारिफात तुजी खरी वळख तुवें आमकां आज दिवन तुवें आमकां एकवटायलां आनी सगळ्या काळजा मना सक्तीन आत्म्यान तुजी स्तुती करूंक आनी सेवा करूंक ह्या दैवीक मिसावान तुवें आमकां वांटेली केलें देखून सदांच तुका विश्वास रावंक आनी तुका मानता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण सस्नाच्या देवा
काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडून ताका आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी हांव खार मरयेच्या उदारीन ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगा ती तुझे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पडतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस पराचे नावी येता जय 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 सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरोच तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून ती समर्पणची तेच बरें जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासून आनी समेज मनशां पासून ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सुगोट परगट Jesus जीवन झाला Jesus नव्या बापाजीच्या मरणासून ताचे पुनः जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता ओ जिवीत सोंडय सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समेज सोडवून वळ कल्ल्या बावट स्वयं सोय बावट गट कर तीर कर त्या एकवटांत आमी जेशें कर त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाची मागीर सांगाती भगन धर्मदूतान सर काळीन तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बाप सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकलेल्यांक बक्षिता तशें तुमची पातकां बोगस आनी आमकां तूं ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकारक्याचे पेडे शिड्यांतले सताच्या काळोखांतले सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंद राज क्रिस्ताचे आनी भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटची पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससना जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे
पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशा परमे तिका आनी आमकां शांती दिने एक वडान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समियाची शांती सदां काल तुमचे समे आसो तुमची सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. सगळ्या काळजात मोकर देवासो सगळ्या मौनानाय काळो सोम्यासो सगळ्या काळजात मोकर देवासो सगळ्या मौनानाय काळो सोम्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रात्म्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रात्म्यासो जेजून मोकेलो मुच्या तोडासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजून मोकेलो मुच्या तोडासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरें करतो गेलो मोकेलो आमा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करतो गेलो मोकेलो आमा सर्वांचो सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर भावाचो सगळ्या काळार मोकर पेल्याचो सगळ्या वेळार मोकर भावाचो मोकर पेल्याचो मोकर भयणीचो मोकर सर लोकांचो मोकर पेल्याचो मोकर भयणीचो मोकर सर लोकांचो जेजून मोकेलो मुच्या तोडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जेजून मोकेलो मुच्या तोडाचो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोकेलो आमा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोकेलो आमा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोकेलो आमा सर्वांचो. प्रार्थोया. बापा एका काळार आमी मोने जावन आसल्या भेरे जावन आसल्या खुड्डे जावन आसल्या पूण तुज्या उतरानुसार आज आमकां आत्मीक दिश्ट तुवें जोड दिलाय आनी तुजें उतार आयकोची थान बूक आमचें तें वाडयलें आनी सडयलाय माद्य व्हर तें ध्यान आनी तुवें आमकां बरोवन तें स्वता परगट करून तुवें आमकां विंसून विंगाट केलाय दोगनी फुडें आनी उर्बेन आनी उमेदीन तुज्या मनाक आनी महिमे खातीर राजा खातीर वावर करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पाक भेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या धानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्याचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार